बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या बाबानो बहिणीनो प्रत्येक जावनो डैसन आणि आश्रिता, आज तुम्ही या पवित्र आलतरे मुखार रावून एकामेकां भास दिवन एक कुटाम जावन देवान निर्मिल्ले निर्मणे या संवसारी हाडूंक तुम्ही फुडें सरल्या. वाडा चडा संवसार बरा म्हणलें देवाचें आपोवणें या मनशाकुळांत वृता करून आनी हांगासर जियोंक तुम्ही फुडें सरल्यात. आज आमी तुमी ह्या लग्नाचे जिविताक पयण करता आसतना भगवंत कुटुंबाची मजत सदांच तुमचेर आसूं आनी सदांच एकवटान एका मनान आनी त्या देवाच्या मोगान एकवटूंक देव तुमकां फोव करनी म्हणून ह्या मेसवळेर आमी मागया. म्हज्या बोबण्या पोबे रितीन फोव बरे वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सकट सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवीधरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसवण्या सारून सांगता, मनात चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून भगवंतान अंकवार बरें सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. It knows to
तुया. सर पदवीधरान सुसनाच्या देवा, सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुझ्या कुशे प्रमाणे जायशे कर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नावान आमचे जिवीत बऱ्या करण्याने बरोवन वसू. या मी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपण जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पयले वाचप इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. पूर्वी ताणें जेबुलानाच्या प्रांताक आनी नफ्तालेच्या प्रांताक अकमान भोगूंक दिलो. पूण भविश्यांत तो दर्याची वाट, जोर्दाना फालतड्याची प्रांत आनी राष्ट्रांचो प्रदेश महिमेवंत करतलो. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दीस पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्याचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोष सोडयलोय. लुवण्याच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें तीं तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्ल्या तशें तांचे बाराचे झू, तांच्या कांदावयले लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराची घरी हांवें बिडार करूं. सर्वेस्पराची सुवादीकपण साकून ताच्या मंदिरान ताची कुशी हांवें सोमसून Serves por nosotros.
सान पावलून कुरिनगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसप भावा भयणीनो आतां भावानो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परतून मागतां तुमचे मोदें एकसारकी भावना आसा जाय तुमचे मोदें थंड आसा न्हय तुमी एका मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मोदें परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मोदें न्याय झगडी उठल्यान म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोन आयलां ते समा सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मदलो एकलो आपूण पावलासो आनेकलो आपूण आपोल्लोसो तिसरो एकलो आपूण केफासाचो आनी चवथो आपूण क्रिस्ताचो म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यार वा कांय पावलाक तुमचे पासत कुर्सार खिळयल्लो वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक तेय क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नापयस जायनाशें मनशाच्या जानवयाच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडलां देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांक तर बंदेन गेल्या म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो तो नजरेंत रावलो ना बगार जबुलून आनी नफ्तालीचे गडे भितर गलिलेया सरोवराच्या वेळेर आशिल्ल्या कपरनौम शावरांत वचून रावलो अशें जारी जालें इजाई ह्या प्रवाद्यान म्हणलें तें जबुलूनाचो आनी नफ्तालीचो गांव दर्याक वेचे वाटे समकचे आनी योर्दान पलतडीचो गांव अनभवर्त्यांचे गलिलेया काळोखांची येल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उसवाड वर्णाची सावळी पडिल्लो गांवांत जियेलांचेर उदेलो एक प्रकाश तवळ तावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराच्या वेळेन पाश्चार जातना दोग भावांक पेद्रो म्हणटा त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें सरोवरांत ते जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचें पागी करतलो तक्षणच आपली जाळ सोडून तें तांच्या फाटल्यान गेलें थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसलें अनेक दुसरे दोग बाबाव जाकोब आनी सुवांव जेबेदावाची पूत
आपल्या बापय जेबेदाच्या संगाता एक मासव्यार तें जाळ समा करतलें तांकां ताणें आपयलें तक्षणच मासवो आनी आपल्या बापयक सांडोवन तें ताच्या फाटल्यान गेलें. उपरांत जेजू तांच्या सिनोगांनी शिकयत सर्गींच्या राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली 6 तरांची पिडशिडां गूण करीत अख्ख्या गलिल्यांतल्यान भोंवलो. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो प्रत्येक जावन डायसन आनी आश्रिता आज सगळी पवित्र सभा देवाच्या उतराची आयतर जावन आचरण करता. देवाचें उतर कितलें मोलादीक, देवाचें उतर कशें जिवितांत आदार दिता, काळोखांत उजवाडा हाडटा म्हणून शिकोवन दिता. आज त्याच देवाच्या उतरा प्रकार जियोवचे खातीर डैसन आनी आश्रिता आज फुडें सरल्यात. भोव पवित्र सोम्यान घडलेल्या त्या साक्रामेंतांत एकवटून ताच्या उतरा प्रकार जियेल्ले वरवीं काळोखांत उजवाडाक आनी मरणांत जिवीत सृश्टी परतूंक आज फुडें सरल्यात. मदर तेरेसा ऑस्ट्रेलियाच्या मेलबर्नाक थंयसर भेट करूंक गेल्ल्या वेळार थंयसर आपणाक मेळिल्ल्या एक घरांत थंयसर आसता. थंयसर कुशीन आसलेल्या एक घरांत एकलो व्यक्ती काळोखांत पिडेस्त जावन थंयसर आसता आनी थंयसर ताका पळयल्ली ती ताचें घर अवेवस्थ जावन थंयसर अस्तव्यस्त आसलें त्या खातीर ती थंयसर वेता आनी थंयसर ताचे लागीं विचारता कित्याक काळोखांत बसलाय. ताका तो जाप दिवन म्हणटा म्हजे थंय कोणूच येनात, म्हजें थंय जिवीतच ना आनी ह्या खातीर आपूण थंयसर काळोखार आसा म्हणून म्हणटा. ही आयकल्ली ती मदर तेरेसा थंयसर त्या घरा भितर वेता आनी थंयसर आसले सर्व तिशनिशीन आसले वस्त सारक्या वाटेक नीट सारके रितीन हाडूंक प्रयत्न करता. अशें अर्थ आसतना थंयसर तिका एक ल्हानशें आडपुडली वात मेळटा. ती पेटय नासतना जायतो काळ जाल्लें ती पळयता. त्या व्यक्ती लागीं थंयसर ती वचून विचारता ही वात जळयताय की. ताका तो व्यक्ती म्हणटा म्हजे थंय कोणी म्हाका भेट करूंक, म्हजे थंय उलोवंक, म्हजो मोग करूंक, म्हजे संगी रावूंक आनी म्हजे थंय थोडी बरी उतरां उलोवन कोणी येतात तर खंडीत हांव जळयता. आनी ह्या खातीर मदर तेरेसा थंयसर आसल्या आपल्या दोगां सिस्टरांक थंयसर त्या व्यक्तीची भेट करूंक थंयसर धाडटा. अशें थंयसर भेट करूंक गेल्ल्या वेळार तो वात जळयता आनी अशें थोड्या तेंपान जायतो लोक थंयसर ताका भेट करूंक वेता, थंयसर मोग वांडटा, थंयसर बरीं उतरां उलयतात, ताची भलायकी बरी जाता आनी तो उजवाडांत जियेता. अशें थोड्या तेंपा उपरांत तो व्यक्ती त्या सिस्टरान सांगता आनी तुमी येवची गरज ना. येदोळूच म्हज्या जिवितांत थंयसर उजवाड परचळून आसा. म्हाका हांगासर जायतो लोक मेळोंक येता, जायते लोक उलयतात आनी ह्या खातीर जो कोण म्हज्या जिवितांत वात पेटयली तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. वय मुगाचें न्हू, जिवितांत जायते फावटी वात आमचे थंय आसा जाल्यार आमी ते जळोवंक फुडें सरना. आमच्या जिवितांत संतोश अनुभव करनासतना आमचें जिवीत नश्वर जावन काळोखांत बुडलें बरें जाता. आज देवाचें उतर आमच्या सर्वांच्या घरां आसा. कितलेच माफान आमी वाचता, कितल्या माफान आमी तो उपयोग करता, कितल्या माफान त्या भावार्थान जियोंक प्रयत्न करता. आज आमच्या जिवितांत सोम्याचें उतर, सोम्याचें जिवीत आज वात पेटोवंक सकाचें आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत तशेंच पेल्याच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक आनी त्या उजवाडांत जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. आज डैसन आनी आश्रिता आपल्या लग्न जिवितांत तुमी फॉयन करता आसतना एकामेकां तुमी वात जळोवंक आसा. सांगाता मेळोवन बरें कुटुंबाचें जिवीत तुमी बांदूंक आसा. कुटुंबांत मोग वांटूंक आसा. कुटुंबांत बळ भलायकी तुमी सांबाळूंक आसा.
कुटुंबांत जे कितेंय उणेपण आसा थंयसर सोडतोड करन तुमी जियोंक प्रयत्न करूंक आसा. कुटुंबांत मागणें केल्ल्या द्वारे तुमचें जिवीत जे कितें आकांतांत आसा, जे कितें उणेपणांत बुडला तरी तुमी त्या उजवाडान, त्या उजवाडाच्या सक्तेन तुमी जियोंक प्रयत्न करूंक आसा. आनी ह्या द्वारे समाजेंत तुमी जियेत आसतना एक खरो दिवो जावन समाज थंयसर परजळोवंक जळोवंक थंयसर तुमी आदार दिवंक आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले उतरां आयकत आसतना सडवणदार येतलो आनी ह्या संवसारांत थंयसर उजवाड फांकोवंक आनी तो उजवाड जावन सगळ्या राष्ट्रांक थंयसर उजवाड फांकयतलो म्हणलें आमी आयकता. तशेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांव पावलान थंयसर आसल्या हर एक दुसऱ्या पंगडाच्या लोकांक थंयसर तो जागवणेचें उतरां दिवचें पळयतात. जायते जण पावलाच्या, आपोलोच्या आनी तशेंच हेर क्रिस्ताक परगट करच्या थंयसर तांच्या फाटल्यान वेतात. पूण जे कितें थंयसर क्रिस्ता विशयांत परगट केलां ते थंयसर विसर पडोन काळोखांत जियेत आसतना सांव पावल थंयसर आसलेल्या व्यक्तींक जागवण दिता. तुमी एका देवा थंय पातयणी दवरूंक आसा आनी त्या देवा थंय तुमी उजवाड सोदूंक आसा. काळोखाच्या वाटेन न्हय बगार उजवाडाच्या वाटेन सोमकूंक तुमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी ह्या द्वारे तुमचें जिवीत क्रिस्त थंय तुमी परजळीत जावंक, क्रिस्त थंय तुमी एकवटीत जावंक थंयसर तो आपण दिता. आयच्या शुभवर्तेंत आमी आयकल्लें बरी सोमी थंयसर जायत्या गांवांक थंयसर वेता आनी थंयसर आसलेल्या लोकांक देवाची शुभवार्ता थंयसर परगट करता. एक देव, खरो देव आनी त्या देवा थंय पातयणी दवरूंक तो आपण दिता. अशें त्या जिवितांत एका देवा थंय आमी पातयणी दवरले वरवीं आमी गूण करूंक शकता, गूण जावंक शकता आनी तशेंच पेल्या थंय माया मोगान जियोंक शकता म्हणलें आज उतर बस सोमी आज दाखोवन दिता. तर मोगाच्या भावन भयणीनो, आमचें जिवीत क्रिस्ताच्या उजवाडान सोमकूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. क्रिस्तान आमकां पवित्र स्नानांत त्रिएक देवा थंय आमकां एकवटयलां. एका देवा थंय आमकां एकवटोवन त्या देवा थंय जियोंक ताणें आमकां आपण दिलां. आज आमचें जिवीत क्रिस्ताक आमी थंयसर फोव केल्लें वा क्रिस्ताच्या एकवटान आमी जियेल्लें उजवाडाचें जिवीत जावंक ताणें आपण दिलां. तर मोगाच्या भावन भयणीनो, आमचें जिवीत बरें करन जियेत तर ह्या सर वचपात हांव आमी कितें लिस्तांवांक घेवयेत. पयलें एकामेका संगाता बसून देवा थंय आमी एकवटा खातीर मागोवंक आसा. मोगाच्या डायसन आनी आश्रिता, आज तुमचें जिवीत बांदून आसतना तुमी मागण्या थंय वेळ करसूंक आसा. सांजेर सकाळीं मागण्या थंय केदाळ एकवटात, कुटुंबांत एकवट वाडटा, कुटुंबांत मोग वाडटा, कुटुंबांत उजवाड वाडटा. आनी ह्या द्वारे जे कितेंय खंयसर कश्ट येतात वा जिवीत खंयसर नश्वर म्हूण बगता, हे सर संगत्यो फूट करूंक देवूच तुमकां आदार दिता, देवूच तुमकां एकवटयता आनी तुमचें जिवीत परजळीत जावंक तो आदार दिता. दुसऱ्यान मोगाच्या भावन भयणीनो, एकामेका तक्षण बगसूंक प्रयत्न करा. जो कोण देवाचें उतर वाचता तो देवा थंय काल जाता आनी पेल्या थंय काल जाता. सगळ्या तुज्या सक्तीन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या देवाचो तुवें मोग करूंक आसा. तशेंच तुज्या पेल्याचोय मोग करूंक ताणें आपण दिलां. आज आश्रिता आनी तशेंच डेसन तुमच्या जिवितांत तुमी तशेंच फूट करूंक आसा. खंयच्या कुटुंबांत थंयसर मागणें आसा, थंयसर एकवट आसा म्हणलें तुमी उडास दवरनो, एकामेका तक्षण बगसूंक प्रयत्न करा. ल्हान ल्हान संगत्यो घडटात, पूण ते उणेपणाक लागून तेंच संगत व्हडलें केलें तर जिवीत नश्वरा थंय वेता. पूण तक्षणच कालतेपणान एकामेका वळखता तर खंडीत जावन तुमचें जिवीत बरें जाता. तशेंच एकामेका थंय तुमी बरेंपण सोदूंक प्रयत्न करा. एक कुटुंब नवेंच कुटुंब जावन तुमी बांदता आसतना जायतें बरेंपण तुमच्या जिवितांत तुमकां पळोवंक मेळटात. एकामेका तुमी बरें करून सांगात दितात, एकामेका तुमी मोग वांटून घेतात. जे कितेंय तुमच्या जिवितांत बरेंपण आसा तें विंचून एकामेका बरें उलोवणें, बरें मोगान द्वारे तुमी एकवटूंक तुमी प्रयत्न करा. आनी ह्या द्वारे तुमचें जिवीत
भोव पवित्र साक्रामेंत आसल्या सोम्यान थंयसर एकवटले बरी जाता आनी ह्या द्वारे तुमचें जिवीत बरें जावंक तो कारण जाता. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज आमकां समेस्तांक हें आपोणें आसा. देवाच्या उतराच्या प्रेरणान आमी जियोंक प्रयत्न करूंक आसा. देवाचें उतर आमकां समेस्तांक उजवाड दिवचें. आमचे समेस्तांक जे कितेंय कालतेपणां उणेपणां आसा तें सरसंग ते जावन गटाय दिवन फूड करूंक आदार दिवचें. आज आमचें जिवीत देवान दिल्लें वर्तें देणें आनी त्या देण्यान आमी जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. सो देवान हो संवसार रचता आसतना थंयसर संवसार जावं उजवाड जावं आनी अशें थंयसर फर्माण दिलें आनी त्या परी थंयसर जालें. आनी सोम्यान सांगलें बरी, जो कोण भावार्थान कितें मागता त्या परी आमच्या जिवितांत जाता. आज सोम्याचें उतर आमकां समेस्तांक बरें जिवीत दिवचें उजवाड दिता. तर आमच्या जिविताचें मीठ आमी सकूंक प्रयत्न करया. सोम्यान दिल्लें जिवीत आमचें जिवीत जावन घेवन जियोंक प्रयत्न करया. आनी ह्या द्वारे पवित्र आत्म्याच्या देण्यान बरोवन ती सर तेणी आमच्या जिवितांत घेवन एक बरें कुटाम रसूंक आमी आदार मागया. तर आज डायसन आनी आश्रिता, तुमी लग्न जाता आसतना तुमच्या काजारी जिविताक हांव बरें मागतां आनी तोच देव तुमच्या जिवितांत आदार दिवं, भगवंत कुटाम तुमच्या आदाराक येवं आनी सदांच तुमचे खातीर विनंती करूं म्हणून ह्या मिसवळ्यार आमी मागता. दोन साक्ष्यो, न्हवरे कुशींत तशेंच व्हंकले कुशींत. साक्षी, मोगाच्या इश्टानो उबे रावया. मोगाच्या इश्टानो, पवी सभेच्याने हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्ती भरपूर आशिर्वाद घालता. पवी स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्या पवी सभे उजीर हांव तुमकां विचारता. डायसन आनी आश्रिता, कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा आयला. वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवी सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवी सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डैसन तुका आश्रिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दिता. हांव आश्रिता
तुका डेयसून म्हजो पती म्हणून मानून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेच पुरो आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आशिर्वादान बरो. जे देवान सोडिलां ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस पर आपलो आशिर्वाद घालो. आश्रिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. डेयसून म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमीन. देव काकुळदार आनी तो सदांच आमच्या आदाराक येता आनी ताच्या काकुळतो मागोवन आमची प्रार्थना ताच्या पांया समोर दवरया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी लग्न साक्रामेंताचो महत्व आनी व्हडविकाय तांच्या परजेक शिकोवन बरी आनी बागेवन कुटुंबां बांदून हाडूंक तांकां प्रेरण जावच्या तुज्या दैवीक सक्तेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दैसान आनी आश्रिता पासत मागोंक मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर्व याजकांक, धर्मिकांक, कुटुंबादारांक, वाड्यागारांक आनी सैऱ्यांक तुज्या विस्नार बेसावांनी बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्ना साक्रामेंतान एक जाल्ल्या दैसान आनी आश्रिता एकामेकाक दिल्ली बस सदांच उडास दवरून एक आदर्श जोडें जावन बरें कुटुंब रुपीत करूंक तांचेर तुजें दराळ बेसांव घाल म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा दैसान आनी आश्रिताच्या दोन कुटुंबां मदें उपजल्लो संबंद घट आनी तीर कर. दोनी कुटुंबान ह्या तरुण जोड्यांक जगतें मार्गदर्शन दिवन तांचे काजारी जिवीत संतोष बरीत करूंक गरज आसची कृपा दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर आसच्या सर्व काजारी जोड्यांचेर तुजें आशिर्वाद घालून तांणी केल्ल्या बसवणेक विश्वासी रावून आदर्शीक क्रिस्ती कुटुंबां बांदून हाडूंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दैसान आनी आश्रिताच्या जिवितांत मोग आनी सांगात दिल्ल्यांक आयच्या संभ्रमाक वावर आनी सेवा भेटयल्ल्यांक विविध रितीन आदार आनी कुमोग केल्ल्या सर्वांक तुजें दराळ आशिर्वाद दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन डायसन आनी आश्रिता खातीर मागया. सगळ्या मोगाच्या कुटुंबादारां खातीर मागया. विविध रितीन इरादे
विविधीची ते संवासा त्या सर विराद्या खातीर मागया. ससनाच्या आनी सर पदवेदरा देवा, ही तुजी भुरगीं डैसन आनी आश्रिता तुज्या आदारार पातयेन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यात. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तांकां फाव आनी आदार दी. ताणें मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकाळीचे सयत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकवट जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं उबे रावून आमची बाबरताची उसळणी करया. एकच देवा सतमंता सर पदवेदा बापतो सरकाने प्रितमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचना आनी एका सोम्या जेजू क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळांत बापातां सलमला देवातां देव उजवाडातां उजवाड करे देवातां उपसरलो करो देव तो देवातां सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सायंबाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या. आमो मनशा पासो आनी आमच्या सर्वणे पासो सर्गांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुआर मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासो 5 काल ताका कुर्सा मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो. सर्गा चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांचे आनी मेल्यांची मनसुबी करूं वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडके शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तांव जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवादे वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी दमदुतां वरवीं स्थापलेल्या सभे सतमंता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा आनी ससनाच्या जिविता विश्वासून रावता. आमेन. काणिकेचें गीत.
म्हज्या बाबा म्हज्या तुमच्या बलिदान सर पदवेदरा देव बापा म्हणत असले सावदे म्हण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेत्या पवित्र जादवा सर्वेच परमानन घे. सर्वेच परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. ताचे वरवी पवेस जावन ससनाच्या सुखाक आमी पावू. या मी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. सर्वेच पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्याही सवय आसो. आमची काळजाव बारुया. आम्ही ते सर्वेस पराते उभारता. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन बसूया. वै अशें आमी करूं फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सुसनाच्या देवा सर कळ्याने सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो वो काय दोनय तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देव सैमान जेजू सोवे मनशां वांटो दिवंक येवचिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गेंची देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परचे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवच्यान ही म्हज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्यांची दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारांत सुफळ कोणा तुवें आमकां दवरली. आपलो लग्न संस्कार वरवीं तुजें येवजण आमकां उडासाक येता आनी तुज्या उदार देण्यांची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकच ताळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमचे सुमी जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत. आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी खूब तुमचे पसो समर्पणची. तेच बरी जवान सतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळें तुमी समेस्त घेतनांतले पियेयान ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराची हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशा पासो ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सगोड परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटुया.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगस येवतले आमी सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे माये संगाती तिचो पती बागेवंत झुजे बागेवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना तेर घेवन सांगाता म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. होकलांनी नवरो तेंबी घालात. लग्नाभेसांत भितर सरून वेदिशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एक उरलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच बावर्त्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर डायसन आनी आश्रिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडतात तें कुटाम मिनतेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे आश्रिताक तुज्या शुभाम धेन्यांनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबों. ह्याय तुज्या पुता डायसनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्तांत विधच्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवतणेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांतीन एकवटान सांबाळ.
तू जेतनेरास वडसलायताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकृत्य. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकृत्य. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती शेळीचे जेवण आपल्या आमी सर सुभागी सुमिया तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फोगो ना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇದು ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಸಮಯ. ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಈ ಪರಮಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಉಳಿದವರು ಕುಳಿತಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ. तुझ्या मोगात मोगात तानेला
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या कृपेन तुझें जिवीत आमकां मेळटा. या तुझ्या बवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हण वळखून ती आमी सदांच बगू. आमी आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. दबाचे बेसांवा खातीर तकली बागोवन दवरया. सर पदवेदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत शेन दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां सोमेस तांचेर सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सोमेस तांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येया क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या डायसन आनी आश्रिता तुमच्या काजारी जिविताक देवान आज बेसांव घाला आनी तुमचें बेस देव सदांच सांबाळ व्हरूं आनी तुमकां मोगाचो उल्हास हांव पाठयतां. तशेंच हांगासर ह्या डायसान आनी तशेंच आश्रिता खातीर मागूंक आयिल्ल्या सर कुटुंबादारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेरय देव आशिर्वाद घालूं. हांगासर आमचे मदें आसात फदा अनिल आमचेच DSCGचे कॅनरा कम्युनिकेशनांत थंयसर डिरेक्टर जावन आसात. तुमकांय देव बरें करूं फदा. गुरसाचे कुरवे निवारम कामचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. देव बरी सांज देव तुमकां समय सांग मोगाचे नो. गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमॅन. हाय हॅलो गुड इवनिंग. वंडरफुल. तुमच्या तसली एक 4 ओवळी मेळ्ळ्यार खंयचेय फंक्शन खंयचेय कार्य वयर घालयत म्हण शांत कसलोच दुबाव ना. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत एकामेकाक विश्वासी रावतले हांव, एकामेकाक मानान लेखतले हांव आनी एकामेकाचो सदांच मोग करतले हांव म्हणून 2 काळजांनी उतर भास दिल्ली आसा.
लग्न बंदांत एकवटले आमच्या मोगाचें जोडें डायसन आनी आश्रिता तांचो संतोष आम्हा समेस्त वंशाक ह्या सालाच्या प्रवेशद्वारार आतुरायेन राखून आसात देखून ह्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक मोगाच्या कुटुंबादारांक आनी मानाच्या ववल्यांक मान बगावन व्हडा अभिमानान आयच्या ह्या कार्याक सिक्वेरा गेल्या आनी सोजांग गेल्या कुटुंबातर्फेन माया मोगाचो येवकार हांव मागतां. Ladies and gentlemen, to each one of you gathered here to celebrate the union of two hearts, on behalf of them and their families, I extend a warm welcome to you all. घट्ट दोन ताळयो दिया आणि आयच्या कार्याची सुरवात आमी करया. Thank you so much. मोगाचनो आयच्या ह्या कार्याचे यजमान आनी यजमानी आयती आसात ह्या सालाच्या प्रवेशद्वारार तांचो संतोष तांणी तांच्या भुरग्यांक पोशेवन मार्गदर्शन दिवन जिविताच्या उन्नत पावंडाक पावोवन आज तीं भुरगीं एकामेका थंय लग्नांत एकवटता आसतना ह्या यजमानीचो संतोष दौडतो जाला आनी तो संतोष आम्हा समेस्तान थंय वंशाक आयतें आसा आयच्या संभ्रमाचे कुटाम. तर मोगाचनो तुमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर आनी संगीताच्या सुमधुर नादा सवे please welcome the lovely and the proud parents of the bride and the groom to the beautiful stage. Everybody clap your hands. What about Daddy Cool? Come on, wave at them. I'm crazy like a fool. What about Daddy Cool? And clap your hands, come on. Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. मोगाचनो खंयच्याय कार्यांत वोवळी ना जाल्यार कार्य सोंपता गे खंडितरां ना. जशें तुमी वोवळी आयच्या ह्या दबाजीक लग्न संभ्रमाच्या कार्याक सोबाय दितात आयच्या ह्या होकाल न्हवऱ्याच्या बगलेन रावोन तांची सोबाय दौडती करचे तसलें अपूर्बायेचें एक टीम आसा, द टीम ब्राइड and the team groom, the best men alongside the bridesmaids who are all set to enter and give this evening a good vibe. Ladies and gentlemen, put your hands together and let's welcome the bridal entourage amidst us. अब है ये जिंदगी किरने हैं सांसों में बातों में रोशनी सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी किरने हैं सांसों में बातों में रोशनी. Come on, clap your hands and let's welcome the gorgeous bridesmaids alongside the groomsmen. जो ही बदली दिल की ताल है आहा यूं ही आया एक ख्याल है आहा पाते हमें जिंदगी एक बार क्यों ना करे खुल के हम इसको प्यार जाने किसका है हमें इंतजार कि जिंदगी यही है और यही जो भी कल तक बस आरज़ू आहा वो ही पा गए हैं मैं और तू आहा ताबे हम हाथों में यूं ही हाथ शहर दिल में घूमे के साथ सारे सारे दिन सारी सारी रात बरस रही है एक खुशी हर कहीं सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी किरने हैं सांसों में बातों में रोशनी सूरज की बाहों. Okay, आम्ही समेस्तान जमलेली वोवळी एक घडी बरोबर रावया पळया. Everybody kindly rise from your seats. वेळ आयला आमच्या होरेता होकलेक ह्या सुंदर वेदीक मोगान स्वागत मागचो. तुम्ही समेस्तांनी होकाल न्हवरो तुमच्या मुखार येता आसतना सगळ्यांनी तुमचो उजवो हात वयर करून तांकां वेव करून आमच्या मदें स्वागत करूंक आसा. On that note, ladies and gentlemen, without further ado, I would like to present to you the gorgeous couple of this evening, the stunning bride and the groom, the new Mr. and Mrs. in the city of Mangalore. Please welcome Dyson and Ashrita. Don't think of that. Everybody raise your right hand up in the air. Listen
and wave at the bride and the groom and welcome them. Just move those left feet. Go ahead, get crazy. Anyone can do it. Sing, oh, oh, show the world you got the fire. Feel the rhythm getting louder. Show the world what you can do. Prove it and you got the moves. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Hey, hey, hey. I'm better when I'm dancing. Hey, hey. We can do this together. Let you feel better when you're dancing. Everybody, wave your hands and welcome the bride and the groom. Come on. आणि मग अचानक संभ्रमाची वेदी हांगासर सोबल्या दोन्ही कुटुंबाची हांगासर या वेदीचेर परजळता आसतना आमी सुमेसा जमलेली वोवली इल्ल्यो हासो देवया सकडा हासा पळया बोडांकन आणि घट्ट ताळयो दिया ह्या अपुरबायच्या कुटुंबादारांक आणि आमच्या हॉकल आणि नवऱ्यांक. मग अचानक हॉकल नवऱ्याच्या बगलेक तांची मम्मी डॅडी उबी आसात. नवऱ्याच्या बगलेन नवऱ्याची मम्मी डॅडी आणि व्हंकलेच्या बगलेन व्हंकलेची मम्मी डॅडी. तांच्या वयर एक क्रिमिनल केस आसा. तांणी क्रायम केला. ह्या मनशांनी क्रायम घालें गेलां गोताय ती तांच्या प्रायेच्या की मस्त तरणाटी दिसतात. तांकां घट्ट ताळयो दिया. आणि हांगासर एक जोडें आसा. हांचे हरीक एक क्रिमिनल केस आसा आणि तांचें क्रायम जावन आसा. ती कारण नासतना सगळ्यांकी पळोवन हासतात खंय पळया. घट्ट ताळयो दिया या मनस्थितीक. आता वेळ आयला आमच्या हॉकल नवऱ्यांक मोग दाखोवंक. 3, 2, 1 म्हणटना सगळ्यांनी एक टायट फ्लायंग केस आमच्या जोड्याक दिवचो. डायसन आणि आश्रिता आयच्या ह्या संभ्रमांत तुम्ही एकामेकांत थंय मोगांत एक जाल्यात आणि संतोष आमा सुमेश सांसो सगळा विथ द काउंट ऑफ 3, 2, 1 तुमच्या किसांत इल्लो आवाज आसूंक जाय म्हणून आवाज येजे. रेडी एवरीबॉडी 3, 2, 1. Thank you so much. Love is in the air, ladies and gentlemen. Kindly take your seats. सगळ्यांनी तुमची मनाची बसका स्वीकार करची. डायसन आणि आश्रिता आयच्या या संभ्रमाच्या वक्ता एकामेकाचो हात धरून व्हडा संतोषान तुम्ही आयच्या वेदीचेर परजळून आसात. हांगासर एक अपुरबायेची केक दवरली आसा आणि तांतू आटा आपण आसा संतोष तुमच्या संगातपण असो. दोन कुटुंबाच्या सुजां गेल्या आणि सिक्वेरा गेल्या कुटुंबाच्या संगातपण असो. हो संतोष आता केक कातरच्या मुखांतर जमलेल्या सुमेशांक वांटून दिवचो वेळ आयला. मुखार येवचें एकामेकाचो हात धरचो आणि संभ्रमाची केक कातरन तुमचो संतोष जमलेल्या सुमेशांक वांटून दिवचो. फॅमिली मेंबर्स काइंडली कम क्लोजर and let's celebrate with Dyson and Ashrita. Ladies and gentlemen, put your hands together and congratulate them. Celebrate good times, come on. It's celebration. Celebrate good times, come on. It's celebration. There's a party going on there. It's celebration to last throughout the year. So bring your guitar and your laughter too. We're gonna celebrate our party with you. Celebration. We're gonna celebrate and have a good time. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on. There's a party going on, a celebration to last throughout the year. So bring your good times and your laughter too. We're gonna celebrate our party with you. सगळ्यांनी केक केली. एकल्यान मात्र केक खावना. तो मनीस मुस्तू गॉड विल्सन आयसो मालदेडो. विल्सन आणि फ्लॉयड दोगांयनी मुखार येवचें
आयच्या कार्याक अधिकृत रितीचे चलावन दिवच्याक द बेस्टेस्ट ऑफ द बेस्ट इन द हाऊस द बेस्ट मॅन विल वॉक फॉरवर्ड. थंयसर 2 शॅम्पियनाची बोतल आसा तुमकांच म्हणून आसा केल्ली. आयच्या कार्याची उक्तावण वेगळ्याच रितीचेर चलतली मोगाचे न्हू. ऑल आयज टुवर्ड्स द मेन स्टेज as we have 2 gentlemen in the house, Floyd and Wilson, declaring the celebration open for tonight on the big day of Dyson and Australia. Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging. I'm begging, begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. Put your loving hand out, darling. Everybody, put your hands together. I was king, played it high, fuss goes all out every day. Walked away, wore me there. Easy come, easy go, and it would it might be, let me know. It might be, let me know. It might be, let me know. This pain I see to let me go. On my knees and I'm begging, I don't want to lose you. Yeah, yeah, da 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 da. Come on, clap your hands, everybody. Begging you, put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you, put your loving hand out, darling. ओके हांगासर कालें केलें म्हणून तुमकां इल्लें कन्फ्यूज जालें आसूंक पुरो कितें गी गजाल म्हणून इल्ल्या वेळान सांगता तुमकां जायत गे. ओके गे रगतात गेल्लो वेळ. ओके Okay, here we go, ladies and gentlemen, declaring the celebration open for tonight in a different way. Floyd and Wilson. थँक यू सो मच. वेदिरसच्या कुटुंबदारांनी दायकन तुमची बसका स्वीकार करची. हकाल नवऱ्यान आणि धेड्या धेडयेन दायकन वेदीक वेचे. मगाचं नाव आता हांगासर कातरल्या केकीची घटसाण आणि या संभ्रमोत्सव भलायके बरीत वायन घेऊन तुमच्या मुखार सदार करता आयच्या कार्याचे कणाकार बारी ओएसएस केटरर्स.
तुगासोनीच मोगामी केलो तूं म्हजे आनी हांव तुजो जुरामेन दिलो Sondreman kubani węglo Dogaso mogamso suru zalo Tu muso fulan so cielo Tu castabal tolo Mon mujhe tujhe rasta Tumo loga kunani boro Sano arsa moga rasta Mobuzo tu e kelo kuro Mogaso per lauso Tu gemine mojaramo nazo Mogaso per canso Sono ancora maruro Moro soramo che tolo tuzo Tu mojiani ham tuzo Mogaso per lauso Tu gemine mojaramo nazo Mogaso do canso Sono ancora maruro Moro soramo che tolo tuzo मोगाचनो आयच्या या सांजेर जमलेली आमी सुमेस सांववली एक ना एक रितीन ह्या जोड्याक ह्या कुटुंबादारांक भोव लागशिली आनी भोव गरजेची जर तर आमकां सुमेसांक आयच्या ह्या संभ्रमाक कुटुंबादारांनी आनी होकाल न्हवऱ्यांनी मेळोन मोगान आपोवणें दिलां तर ती तुमकां सुमेसांक आयच्या ह्या कार्यांत तांचेंच कुटाम म्हूण लेखतात सो कंग्रॅच्युलेशन्स ऑन दॅट लेडीज एंड जेंटलमॅन because you guys are the family to the wonderful bride and the groom and their families. आमी हांगासर जमलेल्याचो उद्देश एकच जावन आसा ह्या जोड्याक लग्ना जिणेची बरी भलायकी मागचो आनी हरशेंच्या बरीच आजय एक मानेस मुखार येतालो आनी ह्या जोड्याक जमलेल्या सुमेसाच्या नांवान काळजाच्या गुंडायेंत बरी भलायकी कुटुंबा जिविताची आनी काजारी जिविताची मागतलो तर ह्या मनेसाची वळख तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां दोनी कुटुंबाक जोगत्या तरान वळखून सो हो मनीस वृत्तेन एक उद्यमी ही इज अ रिटेल बिझनेसमॅन अँड ऑल्सो एन एग्रीकल्चरलिस्ट एक रैत आनी एक उद्यमी तो जावन आसा फाटल्या 30 वर्सां तावन मनीसन अनिता डिसोजा हांचे सांगता लग्न जावन देवान तांकां दोगां भुरग्यांचें देणें फावो केलां आशिका आनी ॲरन सरावो आतां हो मनीस तुमच्या मुखार येतलो आनी ह्या जोड्याक काजारी जिणेची कुटुंबा जिविताची बरी भलायकी मागतलो तर तुमच्या ताळयांच्या आवाजान सदार करूंक आशेता मोगाच्यानो आयच्या ह्या कार्याचो भलायकी मेस्त्री मिस्टर जेराल्ड सराव देव बरें सांज दिव सर्वांकी ह्या जोड्यां पळयतना कशें दिसता तुमकां आज सोबी दिसतात ताणें डॅन्स करन आयलो पळयतना मस्त उर्बान तो आयिल्लो न्ही मस्त स्मार्ट आमची कुटुंबाची वळख पयलीं हांव करूंक आशेतां म्हजो व्हंकलेचें फस्ट म्हजो हें भाव पडटा लॉरेन्स कोप्पा फिर्गेजीच्या आल्पन्स वाड्याचो वस्तीकरणाचो मनेस्त लॉरेन्स सिक्वेरा आनी तिची पत्नी जावन आसा मनेस्त लिझी आनी
देवस्थानाचें कुटुंब म्हळ्यार निज जाले आनी दोगांय कृशीक जावन आसात. तांणी दोगा भुरग्यांक आपणायला. भारतांत एक स्लोगन आसलें, तुमकां कळीत आसा गे कोणाक म्हणी? आरतीगोंदू कीर्तीगोंदू म्हणल्यार बरी दोगां भुरग्यांक तांणी आपणायला. तांकां बरें शिकप दिलां. ती कितलें कश्टांनी शिकप दिलां म्हणल्यार तांकांच गोत्तू. पळयल्या थोड्यांक मात्र गोत्तू. तांच्या घरा जावन 12 किलोमिटर्सच्या इस्कालाक बरें शिकप दिजें म्हणून त्या दोगा भुरग्यांक इंग्लीश मिडियम इस्कालाक ताणें घालें. त्या टायमार इंग्लीश मिडियम शिकोवचें म्हळ्यार मस्त बोंगाचें गजल. त्या गाद्या मेरेर गोत्ता सांगू तुमकां? गाद्याची मेरेर सोलोन 2 किलोमिटर तांणी बसाक सोडूंक घाल्लें सकाळीं आनी सांजेर. LKG UKG शिकोवचें तितलें सुलाभचें दीस जाल्यार मस्त वावंट काडल्या त्या जोड्यान. तांकां ओली भुरगीं मेळ्ळीं तांची बाग म्हणून वेत. दोगां तुमकां दिसता तसा स्टेजी वयरीत आसा. दुसरें तांकां स्विटी म्हणून आपयता हांव, अंकिता. तें बरें शिकप शिकलां. तें MSc करून तातूंत फूड सायन्स हातूंत ताणें पदवी ताणें घेतल्या. आतां तें बेंगलोर बऱ्या एका कंपनींत वावर करून आसा. तशेंच आईचें व्हंकलबाय. ती दोगांय तशेंच खंय म्हणल्यार बेसांव दी बप्पू आमचे म्हज्याडे तितले खालती भुरगीं ती. तातूंत आशूय तशेंच खंय गेल्यार आमच्या आंगडी कडेन एक विजीट दिवन उलोवन वचोवचें एक ताचें संप्रदाय. तेंय तितलेंत. SLC म्हणसर ताणें सेंट जोसफ कॉन्व्हेंट कोप्पा हांगासर शिकोवन सेंट अलोशियस कॉलेजींत शिकप ताणें आपणयलें. तशेंच ताणेंय सयत MSc करून तातूंत सॉफ्टवेअरांत पदवी ताणें घेतून आतां दुबयच्या कंपेन्सी अँड ML ऑफिसर जावन तें काम करता. आल अन्सारी एक्सचेंज दुबय हातूंत तसो वावर दिवन आसा. तशेंच चेड्याचें आमी वळख करून दिवचें जाल्यार तें एक भगवंत कुटुंब म्हणून वेत कोण ना. एका कुटुंबांत ते गंत आसात बाप पूत पवित्र आत्मा बरी न्ही. ल्हान कुटुंब चिक्क संवसारा चोक्क संवसारा म्हळ्यार बरी. कुलसेकरांत वस्तीकरच्या डेविड डिसोजा आनी बेन्नी दिक्टा ती होम मेकर जावन आसा. तेचो पोती डेविड डिसोजा हांगासर आसा. हांगास तो मस्त कॉन्ट्रॅक्ट जावन आसा. कोणें म्हणजे घर बांदूंक ताका कॉन्ट्रॅक्ट दिवेत. ताचे कडेन बरे बरे मेस्त्री आसात खंय. तुमी कोणाक जाल्यार घर बांदचें जाल्यार नातल्यार खंयचें बिल्डींग बांदचें जाल्यार ताका संपर्क करवेत. आयचो नवरो जावन आसा डायसन डिसोजा. ह्योय अलोशियस कॉलेजींत ताचें शिकप आपणायलें. MBA तो करून तो सेल्स एक्झिक्युटिव्ह ग्लोबल लिंक वेस्ट स्टार शिपिंग LLC कंपनींत तो वावर दिवन आसा. इतली मोठी वळख न्ही. ल्हान फॅमिली दोगांय. डिसोजा आनी सिक्वेरा फॅमिली आज सांगाता मेळ्ळ्यात. मम्मीची आनी डाडाची मोगाची दो आशू. तुझ्या एक सवाल विचारता हांवें. मम्मीची कदाळ पांती घाली आय गे तुवें? पांती घाली आय गे? शेंडोंत बांदचें गे? पांती घालू नाय? तुवें तुज्या मम्मीची घाली आय? टायमपास एकलोच चुकत नाही. बट हांवें घाल्या म्हज्या बायलेची पांती. न्हीज जाल्यार पोटी न्ही इसार येता ताचे जाल्यार ताचे केस मस्त लंब आसले. पांती घालीचे जाल्यार काले करचे 3 डिवायड करचे न्ही. 3 डिवायड करचे आनी ती ओळीचे सकल जावन वय मू आं वयर तावनूच सांगलें आमी. वयर तावन ओळीचे न्ही. 3 वळयो नातल्यार 2 वळयेन जाता गे. 2 डिवायडांत ओळूंक जाता जायना सुट्टा पांती. तर जाल्यार तुमकां पांती घाल्ल्या मागीर दिसचे 2च वळयो वय मो 2च न्ही.
मायंक गोत्तसा बरें दोनूच ती दिसते तिका म्हळ्यार पांती घालून गोत्तसा तशेंच आज त्या पांतये बरी तुमी दोगां दिसतात तर दिसानातलो जेजू तुमच्या सांगात आसा तो जेजू आमचो मस्त मोग करता वय जेजू म्हळ्यार मोग जेजून एकूच एक सांगलें काले आमचो तुमचो तुमी मोग केल्या बरी तुमी पेल्यांचो मोग करा वय कदाळे रागार जायनाकात म्हाका उडास येता म्हजी मम्मी कदाळे सांगताली म्हाका ल्हान आसतना मस्त राग हांव रागार बसतना सांगतालें राग मनशाक पाड करता कश्टार घालता म्हणून राग मस्तू नाका इल्लो राग आसोंदी मस्त मोग आसोंदी तुमच्या थंय एमसीन फस्टच सांगला म्हाका मस्त उलय नाका म्हणून आशुनी सांगला सांगोंक मस्त आसा कित्याक म्हळ्यार म्हाका हाजत वतो 30 वर्सां जालीं खंय काजर जावन म्हूण तें पुरो अनुभव हांवें हांगा सांगल्यार मुग्दोवचें ना ताकाच आमच्या घरा जेवणाक येताना तुका अल्टान हांव सांगता मस्त टिप्सां म्हज्या कडेन आसात हांव सांगता तर जाल्यार एक 2 टिप्स हांगा सांगोंक आशें येता काल म्हणसर तूं कोप्पाचें जावन आहली पळय आज जावन तूं विसरल्यार हांव कुलशेकरचें म्हणटाय नातल्यार कोडयाळचें म्हणटाय सांगताय तूं तर तूं डिसोजा कुटुंबाक आज सून जावन थंय वेताय बट हांव सांगता तुका तूं सून जावन न्ही तांची धूव जावन वच कित्याक म्हळ्यार तांकां धूव ना तूं कशें तुज्या डाडासा आनी मम्मी सो मोग करता येयली तशें तूं तांचो मोग करल्यार तुजें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब जातालें तशेंच हांव डायसना कितें सांगता तांकांय पूत ना तुंय तांचो पुता बरी तांचे कडेन बिहेव करती जाल्यार तुजें कुटुंब निज जाल्यार भाग्यवंत कुटुंब जावच्यार खंयचेय संदेश ना वय तशेंच आनी एक टिप्स जावन आसा तुमी बैल्या गांवांत आसतात दुबाय आसतात थंय तर तुमी एकामेकाक शेअरिंग करया कालच्यान कामांत पयलींच्या काळार दादलो गळटालो आनी घरा येतालो तर बायल घरा काम करताली उदक ओडटालें मस्त काम आहलें आतां पुरो तितलें ना वॉशिंग मशीन आसा मोट घालें ती उदक येता स्टव आसा गॅस कांय काम मस्तू ना बट तुमी काला बन्ना कोला कट्टोड न्ही आतां दोगांय तुमी कामाक येतात आसात तर घरच्या कामान तुमी शेअरिंग करकणया हे म्हजे अनुभव कित्याक म्हळ्यार हांवूय तशेंच करता वॉशिंग मशिनान तें उस्तूर कांडितना हांव सुकत घालता हांव मसली सुटी करतना तें आळ्यान वडटा हांव चिकन सामा करतना तें पियाव शिंता ताच्या मागीर हांव बसता तें घरचें काम दोगांनी शेअरिंग करकणल्यार बोस्त बरें हें म्हजें ल्हान म्हजें एक अनुभव तुमी मोगान आसतल्यात बट तूं मागीर एक कोणाचेंय तूं आयकनाका आशू तशें डैसन आसें तशें आसें मस्त जाण हांगा लिंबो पिळची मस्त आसूंक पुरो बट तुमी फातयेन येवन रावया बरोवसेन रावया हांव एक पोद सगळ्यांक एक बूत सांगतना सांगता ಕನ್ನಡಂತ ಬರೇ ಏಕ ಪೋದಸ ಹೇಳಿದ್ದು ಸುಳ್ಳಾಗಬಹುದು ಕೇಳಿದ್ದು ಸುಳ್ಳಾಗಬಹುದು ನಿಧಾನಿಸಿ ಯೋಚಿಸಿದಾಗ ನಿಜವೂ ತಿಳಿಯುವುದು वयमो मस्त जाणां सांगोंक पुरो आशू अशें तशें केलें म्हणून बट तुका जाणवाय दिल्या बरें करन आलोचन करया तुमी तुमचें कुटुंब सांबाळा फाल्यां सकाळीं कोणीच येनान तुमचें कुटुंब सामा करूंक तुमीच सामा करकणल्यात बरें एकामेकाक उलया बरें उलया खंयचें म्हणी मागीर एक लास्ट टीप दिवन म्हजें भलायकी हें बरें मागचें आखेर करता तुमी बायल्या गांवांत आसतना एक दिसाक एक पोटी तुज्या पप्पाक आनी मम्मीक दोगांयनी सांगाता एक व्हिडियो कॉल करया उलया तांकां म्हज्या मनांत पयशांची गरज ना ताका मोगाची गरज आसा मोगान कशें आसाय मम्मी कशें आसाय डाडा एक उतर बरें उलया आनी जेवल्यात की कशें आसा तुमी म्हणून तें एक विसारन बऱ्या तरान रावया तदळ तुमचें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब जाता मोगान रावया इतलें म्हजें एक टिप्स जावन आसा
हांगासर भलायकी मागोवंक बरें मागोवंक म्हाका अवकाश दिल्या दोनी कुटुंबदारांक हांव देव बरो करूं म्हणटा. सर्वांक देव बरो करूं. मोगाचनो मनेस जराल्स रावो आमच्या सुमेसांची काळजा मनाची बगना उतरा रुपांत गुंतून ह्या जोड्याक तांणी मारल्यांत. करेक्ट. कित्याक मनेसान सांगलें व्हंकल आनी न्हवरो आज पांतयेच्या दिसच्या वळ्या बरी दिसतात म्हणून न्ही गे. दोळ्यांक दिसच्या वळ्या बरी दिसतात म्हणून. आनी त्या दोन वळ्यांक आज सोबीत फुलां मांडल्यांत ह्या मनेसान. ताका सर्व परबी पाठयता. घट्ट ताळयो दिया. आम्हा सुमेसांचें काम ह्या मनेसान एकल्यानच ह्या वेदीचेर केलां. देव बरें करूं. आनी मग अचानक वेळ आयला डायसन आनी आश्रित असो ताळो आयकुंचो. आज आयच्या ह्या संभ्रमाच्या वक्ता ही दोन काळजां आपल्या काळजा मनाची बगना घेवन उपकार आठवणेची दोन उतरां उलोवच्याक हांगासर येता आसता. घट्ट ताळयो दिया. परत एक फावटी अभिनंदन पाठवया आनी तांकां बरें मागया. देव बरी सांज मागता तुमकां सोमेस्तांक. A very good evening to one and all gathered here. आज हांव आनी आश्रितान स्वप्नलो दीस उदेला. उल्हासान भरला आमचे काळजा. लग्ना जिणेच्या मुखलीपणा परतूंच्या ह्या सुवाळ्यान आमकां सांगात दिल्ल्या सोमेस्तांक उपकार आठोवंक आशेता. हांव काळजा तावन अर्घ दिता धन्या देवाक हो बागी दीस आमकां फाव केल्ल्याक. देवान आमचेर ओतिल्ल्या सर बेसावांक आमी सदांच ऋणी जावन आसा. ससनसो विशय हांव मागोवंक आशेता. म्हज्या आनी आश्रिताच्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सोमेस्ताचो. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे रेस्पेरसचे मीस भेटोवन दिल्ल्या आमच्या सहाय्यक विगार बाब विजय मोंतेरोसो आनी तशेंच विगार बाब अनिल आन्सो. तशेंच हांव सर सिस्टरांक आनी वाड्यागारांचो उपकार बावडटा. आयच्या दिसा आमच्या रेस्पेराच्या मिसान भागी जावन आमकां बरें मागल्याक. हांव काळजा तावन उपकार बावडटा म्हज्या मम्मी डॅडीचो. तांणी ल्हानपण म्हाका मोगान देवबुरांतीन आनी बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडारा पावोवंक म्हज्या जिविताच्या हर एक मिनटांनी म्हाका सदांच सांगात दिल्ल्या पासत. थँक्यू मम्मी. थँक्यू डॅडी. हांव सदांच तुका ऋणी आसतलो आनी तुमी तुवें केल्ल्या सर सॅक्रिफीस हांव सदांच म्हज्या काळजान दवरतलो. आनी तुमी म्हाका ल्हान आसतना पळयल्या बरी तुमच्या व्हडा प्रायर आसतना हांव तुमकां पळयतलो. हांव उगडास काडटा म्हज्या व्हडली माय काश्याची व्हडली माय आबा असो आनी पद्यानाचो आबा असो. तांणी आज म्हजे सांगात हांगा ना. हांव खंडीत चिंगता ते आज हांगासर आसले तर मस्त खुशी पावतले आनी सर्गराजोतान म्हाका आशिर्वाद दितली म्हूण. आनी हांगासर आसा म्हजी मोगाची माय. ती सदांच म्हाका ल्हानपण व्हडत्या बेसांवांनी म्हाका नेटयला. ती म्हणटा तूं म्हजो मोगाचो पुल्ली म्हूण. सो माय थँक्यू सो मच. सदांच म्हज्या म्हाका तुजेर बेसांव घाल्ल्याक आनी म्हाका आशिर्वादांनी भरल्याक. तशेंच आज म्हज्या लायफाची इम्पॉर्टंट पर्सन जेसिंता आंटी. म्हाका मस्त आशा आसली ती म्हज्या काजाराक येजे म्हूण बट तिका येवंक जावं ना कारण निमती. आय मिस यू आंटी हियर बट आय लव यू. थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर ब्लेसिंग्स ऑन मी. तशेंच हांव उपकार बावडूंक आशेता म्हज्या सर कुटुंबदारांचो. सगळ्यांचो नांव काडूंक जावचें ना बट म्हाका तुमी ल्हानपण बऱ्यान पळयला. म्हाका आशिर्वाद दिला. हांव सदांच तुमचो उगडास दवरता जिने पर्यंत. थँक्यू एवरी वन. तशेंच म्हज्या कजिन्स आनी म्हज्या फ्रेंड्स दे आर व्हेरी एक्सायटेड अबावट दीस डे. आय एम सो हॅपी फॉर दॅट. आनी म्हजे थोडे फ्रेंड्स दुबय तावनी आयल्यात आनी एक्स कलिग्सय आयल्यात. आनी म्हज्या 3 दीस फाटल्या 1 हफ्ते तावन फ्रेंड्स म्हजे सांगात आसात म्हाका घुमो करन आसा. आनी विशेश तरान विल्सन स्टार्टींग तावन अखेर पर्यंत ताणें म्हाका मस्त घुमो केला. हर एक काजराचें कार्य ताणें मुखार रावन केला. हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा विल्सन.
हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या डाडासो आनी मम्मीसो. हांव ल्हानतावन आज पर्यंत येदे व्हडले करून वाडोवन म्हाका जन दिवन येदे व्हडले करून वाडोवन बरें करून शिकप दिवन आयच्या दिसा एक बरें मनीस जावच्याक म्हाका तांणी बरें पाठिंबो दिला. तांकां हांवें कितलो उपकार बावडल्यारी तो पावना म्हणटा. थँक्यू सो मच Dada and Mummy. You have been the greatest support throughout my life and you'll be in the future as well. Thank you so much and I love you so much. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मोगाच्या एकलेच भयणीचो. ल्हानतावन आज पर्यंत आमी झगडनच आसता. केदाळे ते थोडी आसतात मस्त मोगान जाल्यार आमी झगडून मोग दाखयता. तशें तेय आमी कालेय जाल्यार एक ल्हानशें घरा जावन दी ना दुसरे काले जावन दी कॉल करून 10 मिनटां कॉल करता 1 घंटो उलोवन बसता. तशें ते आसल्यान म्हजे येदोळचे म्हजे चायल्डहूड जावन दी ना म्हजे येदोळ पर्यंत म्हज्या लायफांत एक सपोर्ट जावन आहलें. तशेंच म्हजे एक बरे फ्रेंड जावन आहले. थँक्यू सो मच. हांव केदाळय ताका आय लव यू म्हणना कित्याक म्हळ्यार आमकां तें संवय ना. बट आज हांव तांकां सांगता कितलेय जावन दी कालेय जावन दी आय लव यू फॉर एवर. यूल बी माय डियर सिस्टर. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या पोदोर मोदोनीसो आनी व्हडली मायसो आनी स्पेसिफिकली विनिता आंटी आनी रवी मामासो. मम्मी भायर आसतना म्हाका घरा पोसले म्हज्या आंटीन आनी ल्हानतावन 1.5 वर्साचें भुरगें आसतना म्हाका लेनी आंटीन तिच्या सांगात आपोवन व्हरून तिणें म्हाका वाडयल्लें. तिन्स म्हजी पोदोन आनी तशेंच लॅन्सी माम म्हजो पोदोन. तांणी दोगांनी म्हाका आवय बापायचे मोग दिले. बरें शिकपाच्या टायमार इल्लें जोर केलें जाल्यार तांणी ते जाल्यार तितले जोर करून स्ट्रिक्ट आसल्यान आमी आज बरें करून शिकून एक बऱ्या वाट्याक पावल्या. तशेंच विनिता आंटी आनी रवी मामा तांणी जाल्यार म्हाका एक पेरंट्साचे तरीत सपोर्ट दिला. तशें जावन हांव तांकां मस्त थँक्यू म्हणटा. आनी म्हजी मोगाची व्हडली माय ती मुखार बसून रडोन आसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत हांव मालगडी. म्हज्या मम्मीच्या सायडीच्या तांच्या बोबायण्या पैकी हांव मालगडी. सो सगळ्यांक इल्ले मोगाची चड ल्हानतावन. तशें तांणी सगळ्यांनी म्हाका मस्त बरें करून पळयलें ल्हानतावन आनी हांवें तांकां कितले थँक्यू म्हळ्यार पावना. आनी हांव मोरच्या पर्यंत तांचो उपकार केदाळे विसरना. थँक्यू सो मच. तशेंच हांव थँक्यू सो मच म्हणटा म्हज्या कजिन्सांचो आशी आवी आनी अनन्या चिन्नू. ती म्हजे चायल्डहूडाचे एक मस्त स्पेशल फॅक्टर कित्याक म्हळ्यार केदाळे आमी ल्हानतावन एक 5 पांडव बरी. हांव म्हजे भयण अनन्या आवीन आनी अश्विन 5 जाणां 5 पांडव बरी वाडल्या. आज जाल्यार आमी 5 जाणां केदाळे रजेर आयल्या म्हणटा एक ना एक दीस मेळटा. तशें तांणी म्हाका येदोळ केल्ले सपोर्टाक आनी म्हज्या ह्या काजराच्या आनी रोसाच्या सहकार्यान म्हाका तांणी मस्त हेल्प केलें मस्त भोंवली. थँक्यू सो मच तुमकां सगळ्यांक. तशेंच म्हज्या डाडाच्या सायडीच्या सर कजिन्स आनी म्हजे दट्टू बाय नीस नेव्यू सगळीं आज हांगा आयल्यात. मस्त जाणां भायल्या गांवांतून ट्रॅव्हल करून आयल्यात आनी सरप्रायझिंगली आज लॅन्सी दट्टू येना म्हणून आज फायनली पावलो. म्हाका मस्त बेजार जाल्लें तो येना म्हणून. बट आज आयला म्हाका मस्त खोशी जालें. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजे सर कजिन्सांक आकयांक बापल्यांक मावळ्यांक आनी सर म्हज्या कुटुंबादारांक देव बरें करूं. हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा आश्रिताच्या मम्मी डॅडी माय सो म्हजेर पातयेंनी दवरून तुमच्या मोगाच्या दुवेसो हात म्हाका दिल्ल्या खातीर. म्हाकाय तुमी ऑलरेडी तुमच्या पुता बरी आपणयला. खंडीत जावन ते हांव उडास दवरतलो आनी ते पाळटलो. थँक्यू मम्मी डाडा माय. आनी देन हाव आय कॅन फॉरगेट स्वीटी. आमचे विशयी घरा सांगले ताणें मस्त आमकां पुश केले. थँक्यू स्वीटी. म्हाका मस्त सांगूंक जाय बट टायम ना. बट तुका पर्सनली हांव सांगता. डेसनान सांगलें सो नाव इट्स माय टर्न टू थँक यू माय डियर फादर इन लॉ अँड मदर इन लॉ मम्मी आनी डॅडीक मस्त थँक्यू म्हणटा. डेसन केदाळे म्हणटलो मम्मी म्हाका इराच्या कडयेन मारतली म्हणून. तुमी तशें मारलें ना आज तो हांगा एक MBA करून म्हजे सांगात आसा आज. थँक्यू सो मच. तुमी ताका बऱ्यान वाडोवन एक बरो मनीस कर. आज म्हजो न्हवरो जावन ताणें एक त्या लेवलाक पावचे म्हणसर तुमी ताका मस्त बऱ्यान वाडयलां.
आणि तशेंच तुमी आमकां दिल्ल्या सर्व बेसावां खातीर थँक्यू सो मच अँड वी लव यू अँड स्पेशल शाउट आउट टू माय डियर हजबंड ऑफिशियल हजबंड डेसन डिसोजा आमी स्वप्नेली स्वप्नां मस्त आसात आनी आयचो दीस रियलायज जायचे जाल्यार आमी मस्त डिस्कशन्स केले मस्त पाटी मुखार जाले बट फायनली वी आर हियर अँड आय एम सो हॅपी फॉर दॅट अँड आय वूड लायक टू जस्ट से आय लव यू सो मच. हांवें आशिता विशयी सांगचे पयलें म्हाका हांव धन्यवाद पटयता कॅटरिंग ओएसिस कॅटर्स आयच्या जेवण तयार केल्ल्याक डेकोरेशन आनी अरेंजमेंट्स केल्या मायलस्टोन इव्हेंट्स मिस्टर केविन मिस्कीत बँड्स अँड साऊंड्स केल्या रिदम मेट्स फोटोग्राफी केल्या हॉरायझन स्टोरीज कॉयर ग्रुप हॉल मॅनेजमेंट MC रॉयस्टन पिंटो आनी आमकां प्रत्यक्ष रितीन आनी परोक्ष रितीन गुमो केल्या सर्वांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा. फायनली हाव आय कॅन फॉरगेट माय कॉलेज मेट NCC मेट फ्रेंड बेस्ट फ्रेंड लव गर्लफ्रेंड फियन्स अँड नाव माय वायफ फाटल्या 8 वर्सां म्हजेर पाते न्ही दवरून आमी सांगात म्हजी सांगत दिल्ल्याक हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. I know life won't be same each and every day, but I promise in front of everyone that I will be your side always. म्हाका एक ल्हान सॉंग सांगूं जाय आसलें. जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा हो हम नवाज ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा हो हम नवाज. I love you, Ashrita. Sorry, but last but not the least, a special thank you to all my friends, not just mine, but mine and Dason's as well. We have a lot of friends in common, and they have been here. Few of them have been here throughout our wedding preparations and the journey, and few of them specifically flew from Dubai today. And I'm very thankful for all your efforts to come reach here and join us in the celebration. Thank you so much, everyone. डैसनान आणि आश्रितान दोगांयनी आपल्या काळजा मनाची बगना आम्हा सुमेशांक केलेली सगळ्यांकी धन्यवाद पाठयले आणि उपकार आठवणी केली. फाटल्या 8 वर्सांत हांव एकामेकाक तुमी वळखतात आणि तुमी सांगलें स्वीटीन घरा खबर केली म्हणून ताणें तपूश केलें आणि ताणें सांगलें म्हणून स्वीटी तांकां सोडनाका सैरिकेच्या मालिनेका आतां प्रेझेंट रेट 25,000 आसात ते डैसनान आनी आश्रितान तुका दिवचे जायत गे. दुसऱ्यान मगाचे न्हू भलायके मेस्त्रीन म्हळें पांती जेन्ना बांदतात कितली वळी आसात 3 वळी आसतात आनी 3 वळी सांगाता म्हणल्यार एक सोबित पांती जाता 1 2 आनी एकलो जेजू. आतां तो मनीस खंय आसा जेराल्ड सर ते आसात तुमकां म्हणी 5 वळ्यांची पांती बांदूंक कळटा गे. तांणी बांदल्या ऑलरेडी म्हळ्यार त्या पांतयेंत आनी 2 वळी येवंक आसात ती जावन आसात भुरगीं भरपूर जावन दी म्हणून आशेता मिनिमम 2 जायत गे. तुमच्या काजारी जिविताक सर्व बरें मागता. मोगाचे न्हू आमचे ग्लास आमी उबारया खाली केले गे. ओके 3 2 1 म्हणटा सगळ्यांनी सांगाता मेळोन चियर्स म्हणजे आमच्या ह्या जोड्याक. स्टँड अप ब्राइड्समेड्स अँड द बेस्ट मॅन. Okay, ladies and gentlemen, with a count of 3 2 1 cheers. This udelo amcha jivita rombolo sacramenta suabutilo giuramenta corare
está bravo Sangata Uswat Botolo No que tramso Ormos Paglo So Bikulanso Magpas Pano Ekoranso Dita Tuka Kismogaso Uswat Botolo No que tramso Ormos Paglo So Bikulanso Magpas Pano Ekoranso Dita Tuka Kismogaso Mani Molati तुझ्या जीविता आज कशे मेवले म्हाका दितलो म्हजो मोग सदांच तुका रावतलो मोगा तुझ्या सांगाता Uswat Botolo No que tramso por mol panglo so bikulanso magpas pano ekwotanso dita tuka kismogaso Uswat Botolo No que tramso por mol panglo so bikulanso magpas pano ekwotanso dita tuka kismogaso मोगाचनो या संवसारांत मोग म्हणलो प्रारंभ जालो जेन्ना देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक आपल्या सारक्यासो आनी स्वरुपायसो कन्न रचलो आनी मोगाचे बी तांचे मदें वंपले आनी त्या दिसा जावन आदाम आनी रोमियो आनी जुलियट शाहजान आनी मुमताज लैला आनी मजनू ही सगळ्यां सांगत आयलीं आनी तांची तांची काणी तांणी बरयली आनी आज आमच्या मुखार हें आकर्शक जोडें is all set to write a beautiful story, the story of love, but starting from a beautiful dance, which is the first dance of their wedding day. Ladies and gentlemen, put your hands together and please welcome Dyson and Ashrita to the main stage as they will dance hand in hand, holding each other in each other's arms for the very first time officially as husband and wife. Okay, before we begin, एक ल्हानशी कळोवणी तुमच्या भुरग्यांक देखून तुमच्या कडेन दवरा हांगासर फॅन्सी थिंग्स असतात मुखार आयल्यार फोटो किल्ले उपादर जातात देखून तुमच्या भुरग्यांक तुमचे कडेन सांबाळा आनी ह्या कार्याक तुमचो सांगात दिया. थँक्यू सो मच. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on the ride. The angels up in the clouds are jealous, know what we thought. Something so wild of the ordinary. You got me kissing the ground of the sanctuary. Shatter me when you talk, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds
down to a dead and buried on the edge of your night, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found this love of the ordinary. You got me kissing the ground, sanctuary. Trying to be when you talk, oh glory to me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. दर्शन आणि आश्रिता फाटल्या 8 वर्सांत हांव प्रॅक्टीस करनासली डान्साक 2 मिनटांनी डान्स मुक्तयले मोगाचो न्हू घट्ट ताळयो दिया ह्या पुरबायेच्या जोड्याक लग्ना बांदात एक वडून लग्नाचो पयलो नाच हांगासर सदार केल्ल्या तुमकां सर्व बरें मागता आतां वेळ आयला दुंप घाला म्हळ्यार जाळ्यार ह्यो गेल्यात आतां तुमी मुखार येत दोनी कुटुंबाची दोनी पार्टीची पुरा आकय माम मावश्यो बाप्पू मावळे कजन्स पुरा उबे रावा पळया दोनी कुटुंबाच्या सायडीचे आवय बापय सगळा सगळा ऑल द कजन्स एवरीबॉडी फॅमिली मेंबर्स आबोटली महिनी येत कोणाक पुरा सोलोंग जाता सगळ्यांनी येवेत ओके ऑल ऑफ यू काइंडली स्टँड विकी क्विकली ओके And now I request all the friends who have gathered here to celebrate the wedding day of Dyson and Ashrita, kindly rise from your seats. Those who are here to celebrate with Dysonaची गुटमदरा काही वेगळी उठाचे इतली सोबीत कापडां घालणे काचलेकार बसल्यार तुम्ही कशे वेगळी येऊन Dysonaच्या फाटल्यान एक लाईन Ashrita's family behind Ashrita one line. Dede Didio मुखार या विकी येचे वेळ उतराला येदळूच सगळ्यांचो सहकार आमकां जाय पीपल हियर फ्रॉम द ब्राइट साइड शो युअर एनर्जी अँड मेक सम नॉइज विथ द काउंट ऑफ 3, 2, 1 ओकले गेल्या कुटुंबाची आवाज करा 3, 2, 1 गुड Dysonaची कुटुंबां हांगासर आसात सोबीत कपडां घालून एकच लायक इस्कालाच्या टीचर आमरे दिसतात जाऊन दे इलाज करा बळ्या Dysona खातीर 3, 2, 1 Perfect. Keep up the same energy levels. Let's walk through the lovely audience seated here who are here to celebrate with Dyson and Ashrita. And we have band rhythmates in the house joining us for the grand wedding march. Shake, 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 Sonora. Everybody, hands up. Shake, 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 Sonora. Shake it off. Come on, jump in here. Everybody, clap in the air. Miss Nora, adore the panther, adore her. She dances together, she's hurricaneing on Hands up in the air. Jump in the line, rock your body in time. Okay, I believe you. Jump in the line, rock your body in time. Okay, Follow me. Jump in the line, rock your body in time. Okay, I believe you. Jump in the line, rock your body in time. Come on, walk along. Shake, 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 Sonora. Busli Shake your sakda. body Tum saath now. mein kena. Shake, Wait, shake, at the front of the group. Come on. Shake it off. Work, work, Sonora. Work your body line. Come on, Work, wave work, everybody. Sonora. Work it off. People in the party. Everybody, hands up in the air. How you feeling? How you feeling? People in the party. How you feeling? How you feeling? How you feeling? Jump along. Ole, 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 ole. Here we come now. Hot, hot, hot. People seated here, wave your hands. Go on. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. And that's lovely. Come on. We light a fire. We stole a fire. Feeling hot, hot, hot. Party people all around me feeling hot, hot, hot.
bam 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 bam. We go bam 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 bam. Yeah. We go bam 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 bam. We go bam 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 bam. Follow me. Ole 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 ole. Well, Joanna, she wants a Make parallel lines behind the bridal group. Come on, everybody. Young ones. She makes a few other people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She got a sister they call out by side. It's a brother in a subjection. But every pressure will make Hands up, everybody. Now see how everybody lift guys. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna from the morning crowd. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning crowd. 3, 2, 1, go! Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna from the morning crowd. Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning crowd. And we have band rhythm mates joining us on the stage. Sakraya Balerava. And ladies and gentlemen, as per the latest trend and tradition, we have band rhythm mates doing my job. So they'll guide you into the dance and you need to follow them. Ready? ते कशा नाचतात तशें तूं नाचचें तुमी जायनातल्यार नाचचें. Okay? Ready? Here we go with Alina and the team. Can I please have some more energy? Can you scream for me? A little more loudly. Are you ready? One more time. Are you ready? Okay, let's go then. Let's go. Do this. The roof is on fire. Follow me. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. One more time. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Hands up and down. One more time. Hands up and down. Hands up and down. Hands up. Both the hands, come on. Up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Follow me. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. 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 Now clap for me. One more time. Let's go. You got this. Come on. Hey, ese plan, todo mal, ese plan, ese plan, todo mal, ese plan, ese plan, todo mal, ese plan, ese plan, todo mal, ese plan. Put your hands up in the air and take it low. Take a step to the right, to your left one time. Put your hands up in the air, lovely, and take it low. Take a step to the right, to your left one time. Put your hands up in the air and take it low. Take a step to the right, to your left one time. Put your hands up in the air and take it low. Take a step to the right, to your left one time. Hey, hey, baby. Ooh, I wanna know. Be my girl. One more time. 1, 2. Come on, high up in the air. Hey, hey, baby. Ooh, I wanna know if you be my girl. Jump. Everybody, jump in the air. Say, hey, hey, baby. Ooh, I wanna know if you be my girl. Come on, let's clap now. Ladies and gentlemen, do you want some fireballs? Come on, everybody, roll your fireballs. Mr. Wobat, Infinity, you
Bigger than a roof on fire. We're jiggle, bigger, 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 and down. Like a roof on fire. Big, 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 they show when they fall out. Like a roof on fire. Oh, baby, gonna take clothes off. Like a roof on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. Tell her, baby, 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 I'm on fire. Other side. I was born in a flame. Mama said where we were with no money. On the other side. I'm the best you never had. You're thinking burning out, and I never am. I'm on fire. Lovely, one more time. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Are you ready? Come on, light it up. Let's take it down. Come a little down. Till you can sit. Sit, yeah. Come on, baby. Everybody, shout it out. Fireball! For the next song, can we please have the couple on the stage? We'd really like if you could come on the stage. And if you all have a handkerchief, please take it up in the air. If you have a tie, please take it up in the air. Anything that you can wing in the air. So a handkerchief or a tie or your hands. Come on, show me what you've got. Are you ready? One more time, show me what you've got. Are you ready? Shall we take control now? Take it away, Elton. Lee, one more time. Let's go. Helicopter, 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 helicopter. 1, 2, 3. Guada dan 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 dan. Guada dan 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 dan. Guada dan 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 dan. Guada dan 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 dan. Amaguati wana nula bonle. Eda la bili bili ipsola sompe. Ala la bi tutto momona bonle. Eni tutto momole be. We go from down to top. Helicopter, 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 helicopter. Everybody, roll it up in the air. Come on. Thank you so much. We'll be back. Well, that was band rhythm mates for you, ladies and gentlemen. We have Vivon here. Vivon, get to taliyo diya paille. Everybody. And that's Elton there, who was on the mic. Elton, get to taliyo diya. And the gorgeous lady. Kunni wasana ka dravarava. Ame tumko usung sanglenge. Nane. Aum PT master. Tumi students. Tumi sangle bere ay konga sa. Alina sa. Alina get to taliyo diya. That's Alina for you. आणि लीड गिटार आसा डिऑन गट्ट ताळयो दिया आणि दोग जाण आसात सकयल येवनात तांकां सकयल येवंक जायना हांगासर काल्याक म्हळ्यार तांचे इन्स्ट्रुमेंटां व्हडली आहात विल्टन अँड लेस्विन लेडीज अँड जेंटलमॅन पुट युअर हँड्स टुगेदर फॉर देम कम ऑन ओके गुड आतां तुमी कशे रावल्यात पळय तशेंच उलटा गोवा पळया आनी पाटी येया इल्ले पाटी येया हकल न्हवरो मुखार वसा पळया May I request Oasis caterers to kindly get the cake of birthday celebration. Hanga sir, ya crowdant. Hanga asilya paiki January Kanpura tumche birthday celebrate karna sadaikan mukareya. All the people who are celebrating your birthday up till the age group of 25.
Okay, she is celebrating her birthday today. What's your name? Ivana Kagattu. And alongside Ivana, we are having lot many children and the gentlemen and the ladies in the house. Sakrangi, Aichaya, Samrama Chavokta, Hokal Nauro, Apurbayan, एक केक तनी आशा केली असा आणि सगळा मिळून सांगता आपलं बर्थडे सेलिब्रेट करतली. Let's all sing the birthday song for them. Ready? Okay, here we go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Everybody, clap your hands. Come on. God bless you. May the good God bless you. May the good God bless and keep you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From all things I know, from good ones you're true. From all things I know, happy birthday to you. Okay, मगाचनो आमचो नवरो सगळ्यांकी केक वयते तसा जानेवारीच्या 10 तारखेर ताणें तसो बर्थडे सेलिब्रेट केला. घट्ट ताळी हो डायसनाक आणि होकल बाई ताका एक व्हडलो कुडको केक दिता. ओके, ताळयांच्या आवाजा बराबर. हॅपी बर्थडे टू ऑल ऑफ यू. आता हांगासर आसली खासदार जायनातली तरणाटे आणि तरणाट्यो तुम्ही मात्र रावचे उरल्यान सगळ्यांनी तुमच्या जाग्याक वचे. ऑल दी अनमॅरीड पीपल, द स्पिन्स्टर्स अँड द बॅचलर्स इन द हाऊस, काइंडली स्टे बॅक. ओके, म्हाका ते बार टेबल जायचे. What are the mints? Wait for a while. Okay, people who are here above the age group of 18, please stay back. Rest of you can go to your places. 18 वर्षा वयली मात्र हांगासर रावा. Okay? Okay, now I want how many girls and how many boys here? Boys one side, girls one side, please. Boys one side, girls one side. Almost equal in number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 12, okay. That day okay. Now I want you all to make a half circle. Half circle. Girls half circle and boys half circle. Big circle, big circle, big circle. Go away from each other. Patiosa. Zata itla pati. Okay? Good. Lagi rava. Okay. Lagi rava. Stand closer to each other. One arm distance from each other. Lagi. Okay? Good. Ek gidi ailo zaidge. Okay. हांगासर सगळ्यांक एक गेम आसा हांगासर आसल्या. ओके, द गेम इज व्हेरी सिंपल. ब्राइड एंड द ग्रूम काइंडली कम फॉरवर्ड. बुको थंयच दवरात सद्याक. ओके, हांगासर एक खाली शॅम्पेनाची बॉटल आसा खाली. ओके, ही आमी हांगा दवरता अशी. ओके, आमची होकाल नवरो विल टेक द टर्न्स अँड टर्न दिस बॉटल लायक दिस अँड इट हॅज टू स्टॉप. You can stop it the way you want. Okay? Don't see who is standing where. Okay? Let them revolve around, but ensure that you're not splitting. म्हळ्यार चेडे खंय आसा ते चेडे थंय तसूंक, चेडवांक खंय आसा ते तुमी रावंड मूव जावचें आंतो. ही बोतल कोणाक शूट करून रावता. आतां अशी रावली जाल्यार तूं आउट आनी तूं आउट. तुमी वचून तुमच्या जाग्याक बसचें. And then the game continues. Okay? Ready? Here we go. Okay, those who have not followed it, Dyson and Ashrita will spin the bottle here
and stop the bottle. You will keep moving around, and when the bottle stops, whoever person is in the front of the bottle and the rear of the bottle will get eliminated. You can go back to your places, okay? I am the judge. I am the umpire, okay? Cool. Here we go. Good luck to all the spinsters and bachelors in the house. Here we go. Move around, move around, move around. Okay, stop. Wait. Wherever you are. This gentleman here and that gentleman there. Out. Move around. Come on, everybody. Roll it. Stop. Bye, Wilson. Bye, sweetie. Girls, move quicker. One arm distance from each other. Okay, here we go. Stop. Bye, Ani. Yeah, out of the game. Cool. Keep moving around. Move faster. Come on. Roll it. Stop. Wait, one second. तू ये कड़ी पार्टी है बोले? Bye, both of you. Okay, here we go. Stop. The lady in the green and the gentleman here. Thank you so much. तुमसे से क्या पार्टी? Come on, quick. Stop. Gentleman there and gentleman here. Thank you so much. वसा 1 2 3 4 5 1 2 3 4. आता इक्वली वसूंगा सा देखो नो करेक्ट हाफ सर्कल मेंटेन करचे बहु गरजेचे जायत की. Come on, move around. Don't see the bottle. Okay, stop. That girl there and this gentleman here. Okay. Ata lagi rava. Small circle. Form a small circle. Come on, come closer, everybody. Okay, here we go. Stop. That gentleman there and this gentleman here. Okay. Now, there is no balance here. There are 2 boys and 3 girls. Okay. Hokal bhai, dole dam tujhe. Okay, dole dam. Both look at someone. Okay, move around. Okay, stop wherever you are. Spin the bottle. Make a circle. Perfect circle. Come this side. You come this side. Okay. Out and out. Cool. We have the boy in the house who is already the winner. Now it's a tie between 2 girls. Tuange, where are you? Tuange, come here. Okay. You stand opposite to each other. Whoever gets the front side of the bottle will be eliminated. Wherever you are, the nearest one. Okay? Here we go. Move around. Once. Do it again. Okay. तुम्ही अळे half correct असाजे तिशे असाजे जायते एका पाटल्यान एक डाऊनचे नाही. Okay? Good. Here we go. Bigger steps.
Okay. The bridesmaid is eliminated. The winner of the bouquet is this girl. Are you above 18? Ah, okay. Congratulations. Both of you come to the stage, okay? आता आमच्या या खेळाच्या विनराक एक सुबित्त बुक होकालबाई दिता दी पळया आमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर तुझं नाव काय स्विझलाक सर्व बरें मागता बुक्को धरल्यार ॲक्च्युअली नेक्स्ट तुका काजार म्हणून बट तू मस्त ल्हान आसाय न्ही गे जावन दी तू टायम काण गे जायते बुक्को घरा व्हरून दवर तुझ्या काजाराक तू यूज कर आनी आमच्या आका कालें दिवचें वॉट्स युअर एज 20. Good age to start bad habits. Okay, here we go. Dyson offering the gift of celebration. Congratulations to both of you. Come closer for a picture with the bride and the groom. आता उरली चिंता दिगी म्हणून बसून छ्या हांव म्हणी आसचो साहेबा एक 5,000ची जॅक डॅनियल्स मेळटी म्हणून Congratulations. Thank you so much. Okay. दड्या दडयेनी पाटी घेवचे वेदेक देखन तुमचे बसकां तुमी स्वीकार करचे मोगाचनो आयच्या ह्या संभ्रमाच्या पयल्या विभागाच्या अखेरीक आमी येवन पावल्या येदोळ म्हणसर दव्या अंजाळ नेसणार सोबोनाची होकालबाई आतां सड्यान आयती जावच्याक नेसपा कुडाक वेतेली Okay, आणि होकालबाईक सड्याक उठोवच्याक दिशा प्रेसिल्ला अँड लिविया दिशा प्रेसिल्ला आणि लिविया मुखार येवचे होकालबाईक सड्याक उठोवन सकयल्या वेदीक आपोवन हाडचे आणि ती सकयल्या वेदीक येताना सकडांनी मुखार येवचे कुटुंबादारांनी म्हणजे स्त्रियांनी आणि संगात दिवचे प्रेजिया प्लीज जॉइन प्रेजिया ओके 4 जण कजन बहिण्यो मुखार येतात आणि व्हंकलेक सड्याक उठयतात कुटुंबाच्या स्त्रियांनी साडो फुलां बगार घेवन मुखार येवचे Ladies from both the sides of the family, kindly come forward. Seria
आयलो को पुता एकी जायना तुका. मोगाचनो आयच्या या संभ्रमांत होकलेच्या आणि नवऱ्याच्या आवयीन कोणाक सक्कडी नेसपाकोडाक आपयला ताणी मात्र होकले संगता नेसपाकोडाक वेचे तुर्तान वेचे. तुमकां अर्ध्या घंट्याचो वेळ आसा. अर्ध्या घंट्यान होकलेक पाठी हाडून हांगासर दुसऱ्या वांट्याक तुमी सहकार दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. सक्कडांनी ते नेसपाकोडाक वसाचे म्हणना उरल्यांनी सांगात हांगासर बसून मुखल्या कार्याचो संतोष सदार करच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. आनी मोगाचनो आमचे देडे आणि आमचो हरेत बाब थोड्या वेळाक एक सुरे जाले. आता तांकां सांगात दिवंक हांगासर आसले सुटाकार सक्कड मुखार या. ऑल द पीपल हू आर सुटेड अप दिस इवनिंग प्लीज कम फॉरवर्ड फॉर अ पिक्चर विथ द ग्रूम. सक्कडी सूट केल्ले सक्कडी मुखार या पळया. ऑल ऑफ यू कम फॉरवर्ड फॉर अ पिक्चर. एवरीबॉडी कोणी सक्कडी सूट घाल्यात तुम्ही सक्कडांनी येवचे. रिदमेंट्स येवेत गे तुमकां. Okay, good. ओके यांची तस्वीर जाता म्हणसर मोगाच्यान तुमकां जेवणाची मांडवळ कशी की म्हणून कळोवंक कशी भरता. ओएसिस केटर्सांनी तयार केल्लें रुचीक जेवण फाटल्या सालांत आयतें आसा. हांवें अनाउन्स केल्या उपरांत जेवणाचेर आशिर्वाद दिल्या उपरांतच सक्कडांनी आमी जेवणाक वेचे. पयले मांडवळ मात्र तुमकां कळयता देखून चित दिवन आयका. ओएसिस केटर्सांनी तयार केल्ल्या 4 मासाच्या जेवणाची कावंटरां आनी 1 वेजिटेरियन कावंटर फाटल्या जेवणा सालांत सक्कडी एकाच जाग्यार आसा. जेवण जाल्या उपरांत हात धुवची वेवस्था थंयसर आसा. तुमचे प्लेटी दवरूंक आनी वेस्ट घालूंक त्या हात धुवंक वेच्या जाग्याच्या बगलेनच वेवस्था केल्ली आसा. आनी जेवण जाल्या उपरांत आयस्क्रिमाची वेवस्था जेवणा सालाच्या प्रवेशद्वाराच्या भायर आसा केल्ली आसा. सक्कडी तुमी सेवन आयच्या कार्यांत संतोषांत वांटेली जावंक तुमच्या लागीं हांव विनंती करता. ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ ಆಮಂತ್ರಿತ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೂ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಇಂದಿನ ಈ ಲಗ್ನ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಎರಡು ಕುಟುಂಬಗಳ ಪರವಾಗಿ ಹಾಗೂ ವಧುವರರ ಪರವಾಗಿ ಹಾರ್ದಿಕ ಸುಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಇನ್ನು ಕೆಲವೇ ನಿಮಿಷಗಳಲ್ಲಿ ಇಂದಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಭೋಜನಗೂಟವು ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಲಿದೆ. ಓಎಸಿಸ್ ಕೇಟರ್ಸ್ ಇವರು ತಯಾರಿಸಿರುವಂತಹ 4 ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಭೋಜನದ ಕೌಂಟರ್ಗಳು ಹಾಗೂ 1 ಸಸ್ಯಾಹಾರದ ಕೌಂಟರ್ ಈ ಸಭಾಂಗಣದ ಹಿಂಬದಿಯಲ್ಲಿರುವ ಭೋಜನ ಶಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಇದರ ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ತಮಗಿಷ್ಟವಿರುವ ಆಹಾರವನ್ನು ತಾವು ಬೇಕಾದಷ್ಟು ಸವಿದು ಇಂದಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಕುಟುಂಬದವರೊಂದಿಗೆ ವಧುವರರೊಂದಿಗೆ ಸಹಭಾಗಿಯಾಗಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿದೆ. ಅದರ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿಯೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ಲೇಟ್ ಇಡಲು ಹಾಗೂ ತಮ್ಮ ವೇಸ್ಟ್ಗಳನ್ನು ಹಾಕಲು ಅಲ್ಲಿ ಬೇಕಾದ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಅರೇಂಜ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ದಯಮಾಡಿ ಇದನ್ನೆಲ್ಲ ಶಿಸ್ತಿನಿಂದ ಕಾಪಾಡಿ ಇಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ತಾವು ಸಹಭಾಗಿಯಾಗಬೇಕು ಅಂತ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಳಕಳಿಯ ವಿನಂತಿ. ओके कुटुंबादारा हांगासर येत डान्स करूंक आसल्यार डान्स करियेत बिकॉज वी हॅव बँड रिदमेट्स तांकां दायकरन खाली सोडनाकात. मागीर बँड केला म्हण सांगल्यार 10:30 वरां उपरांत कांय करूंक जायना देखून सक्कडांनी आयच्या कार्याक आयिल्ल्यांनी 2:30 वेळार जाता तितले नाच करन कार्य सोबोवंक तुमचे लागीं विनंती करता. मोगाचनो आयच्या ह्या कार्याक सबार आनी सांगात दिल्लो आसा तांकां कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणूंक आशेता. पयल्यान पयलें हे साल वदकसून दिल्ल्या कुलशेखरच्या विगार बापांक आनी गवळीक परिशदेच्या सन्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जेवणाक आनी की अनाउन्समेंट जावना. तुमी थंय गेल्यार तुमकां ओएसिस केटर्साचें वाडचें ना देखून इल्लो वेळ बसा. ओके आयच्या ह्या कार्याक सोबाय दिल्या मायलस्टोन इव्हेंट्स अँड डेकोरेटर्स. हांगासर हे साल तुमी बसुल्लो जागो सक्कडी सोबीत सुरंगार आयला तांकांय देव बरें करूं. तिसऱ्यान बँड रिदमेट्स वी हॅव तांचे संगीत आमी कार्याच्या अखेर पर्यंत आयकूंक आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. द टीम हियर फोटोग्राफी करनच आसात. लायव्ह व्हिडिओ आसा आनी ते पुरा हांगासर वदकसून देवनच आसात. हॉरायझन स्टोरीज अँड द टीम तांकांय कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणूंक आशेता. आयच्या संभ्रमाचें जेवण ओएसिस केटर्सांनी तयार केलां तांकांय देव बरें करूं.
आणि तुम्ही मोगाची वोवली आसात उठा म्हणटाना उठल्यात, बसा म्हणटाना बसल्यात, ताळयो पेटा म्हणटाना ताळयो पेटल्यात आणि नाचा म्हणटाना मुखार येवन नाचोंक मात्र बाकी. तुमकां समेज सांग हांव ह्या कार्याचो कार्यनिर्वाहक MC रॉयसन पिंटो आभार असा कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. एक घडीभर समेज आमी उबे रावया, जेवणाचेर देवाचे आशिर्वादा मागया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगळा बापा, आयच्या ह्या सांजेच्या सुंदर वक्ता तुवें 2 काळजांक सांगता हाडल्या, तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालाय आनी तांकां मोगान एकठायल्या. जशें तुवें ह्या जोडयाचेर आशिर्वादां घालाय त्याच मापान आमी सेवकुवाच्या जेवणाचेर आनी हे जेवण तयार केल्ल्या समेसांचेर आनी आयच्या संभ्रमाच्या यजमानी कुटुंबाचेर तुजी दराळ आशिर्वादां घाल. आमी जेवण सेवून आमच्या घरा फाटी वता आसतना तुवें आमकां दिल्लें मिसांव ह्या संवसारांत जारी करचें. गटाई, बळ आनी भलायकी तूं आमकां फावो कर म्हण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मगाच न्हू जेवणाक वेळ आयला. वोवळ्यांनी दायकान जेवणाक मुखार शेता, कुटुंबादारांनी दायकान हांगासर येवन डान्स करूंक आसा. 10:30 वेळ वेदी खाली सोडनाकात, अपुरबायेन नाच करा. मागीर 10:30 वरार रिदमेट्स वंजी पाडले, रड्ड पाडले म्हळ्यार हाका अवकाश आसचो ना. देखून आतां हो वेळ आसा, ह्या वेळाचो फायदो जोडा. डायसन इज ऑल डेक्ड अप अँड एनर्जेटिक. डायसन हांगा पयले नाचोंक सुरू करता आनी ताच्या सांगाता सगळ्यांनी नाचचें. ओके, टाइम इज योर्स लेडीज एंड जेंटलमॅन अँड वी हॅव बँड रिदमेट्स. ओवर टू देम. Sai goma ka sobit vokal. Everybody. Sai goma ka sobit vokal. Sai goma ka sobit vokal. Sai goma ka. Serakan tawon kita bertadamu. Mokan kowul tahabaw. Mokan sakit bahe gotta kena hasta kena rota pun dua besos bojepo. Moga tumo jesuk porta moga soro. Mokan astos lagu namaga. Aso mokan lo boru tanta share. Toru doria lo toru wenda moga chita. Ayat nolo ita buru peste fulle. Oxford mona boyanera kat fulle. Potong kali totok aku sole. Bayang tuloy tamurong bestes mule. Boxtos mona puyanera kat mule. Tubalak tayo konay kuy mule. Maka potong kali totok aku sole. Okan salen de zam ja koda sopa. Maka sotsi salya judi kolon. Maka pule lalong kon sama ko salon kala masaan. Okna habe moga chikot. Mogan zalles de zaunu moga goda sopa. Maka sochi dalya judi tolo. Maka pule lalong bossa mogo salon kala masa. Okna habe moga chikot. Moktuzo samunum davon yeta. Zalles de zalle tori visor ata. Tuji koshi tu tori sosum yeta. Utuka pudara titani korora zano tata. Moktuzo samunum davon yeta. Zale tori visor ata. Tuji koshi tu tori sosum yeta. Utuka pudara titani korora zano tata.
uscita facciamo a fuori copare Posa a dire che cosa vuoi casare Ora yeah Sing it. Katrina Katrina Tukka baika la dama Volta mai ma tukka baika Volta baika te tiara na Sabe coi da Salsa yonchina Ya bahe Katrina Salsa yonchina Ya bahe Katrina Bardore ke usi pe puri banu usi bai kalani America sangata Saras vaja patla pele semestana Katrin katrin unon tujhe din sara Porto do rumo che mangiamo karma Non so che piatto più non sarà Saras vaja patla pele semestana Katrin katrin unon tujhe din sara Porto do rumo che mangiamo karma Non so che piatto più non sarà Salsa yonchina Ya bahe Katrina Salsa yonchina Ya bahe Bardore ke usi pe puri banu usi bai kalani America sangata Ora yeah Sing it. How dare you. Tukka baika la dama Volta mai ma tukka baika Volta baika te tiara na Sabe coi da These boys got a lovely bunch of coconuts All are hanging in their rows Big one, small one, some of the biggest ahead Roll up, roll up, roll up, roll up These boys got a lovely bunch of coconuts All are hanging in their rows Big one, small one, some of the biggest ahead Roll up, roll up, roll up, penny of head Singing roll up, penny of head Singing roll up, penny of head Roll up, roll up, roll up, roll up, roll up, roll up, penny of head Singing roll up, penny of head Singing roll up, penny of head Roll up, roll up, away Roll up, penny of head Come on, ladies and gentlemen, get your hands up in the air for us. Let's do the signature step, shall we? Say it. Be kind, Say girl. ah. Say ah. Say ah. Say si. Say oh. Disco, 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 disco. I'm a disco dancer. I'm a disco dancer. I'm a disco dancer.
molto bene. Oh, vicino, mi batte le mani. Oh, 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 We'll be back with some Bollywood numbers a little later. Now we've got some Goan numbers for you guys. Okay, everybody, make parallel lines and face the audience. Everybody. And I want each one of you to come forward and guide them into the dance floor. Come on. Okay, dancers in the house, who can lead us? Maniaki Mukarega, come on. Come on. Okay, next number. Kawan boso na slow Katalo ekla Picasso Kerani mujhe poishi bipadle Tya katku chapat podle la redia Ang pauta kalcha Bolsan atan ne pasona Rostan
soltanto teca poitos sobre tu che le uro no moca que lo puro Rosalina Rosalina che ti ha pagato go polena tu ni dondina o se corina ka makamarina ka o Rosalina pasaran ke loha marca por un sutli mancaca usted quieta na teca poito sobre tu que le uro no moca que lo puro come on show some moves Rosalina Rosalina que te ha pagato go polena sobre tu ni dondina o se corina ka makaparina ka o Rosalina Kusum basara dorli Dravaran alfreda di cantara gaili Sita taka poi have mulle Aro tu mujhe sukh maka diuna kaidu Awoy Rosalina Rosalina Kityar maka tu go bolena Rosalina Rosalina Sopna tuji ni dokutina Rosalina, Rosalina, que te ha pagato go polena, tu mi dondina, o se corina kapaka marina ka, o Rosalina. Next one in the house, anybody? Walk forward, come on. Quick, quick, quick. Vicky. Dukota. Oh, somebody, come. I'm your son, come on. Dukota. Dukota. Eka cerwa capat lam zalom pisau uloi ta
tamo Seryoso Apun ang kwarno non dilolo Borboso Pagka-foto ilore Ay katagoso De kasari makasago guna Kachagowan itis ang kasampudalo Pagka-ashe moro Kuna vecchito guna Mujagong yagorong kundalo Pagka-bono ilo Boros dada ilo Dukoda Bondani Chekalo Yeah Awake Dukoda Awake Dukoda Tasukong Mustafa Madaras Laruolo Pagkatisani mo Tortalo dolo Sachapolen Chisorpan Obon Habe Pagkachitong nari Ektes from Apostolo Mausano Taragar sa hinaka Kanchapagit ng poro nakay Uchihara Mortin Palatong Chimoro Tachaporta Sorodo nakay Roll it up, come on. Pagkaporo Hilo Awege Boros Dada Hilo Dukota Montani Shekalo Pagkaporo Hilo Awege Boros Dada Hilo Dukota Montani Shekalo Dakota Awake Dakota Okay, next one in the house, come on. Next one in the house. Hey, Inche Mughal, come on. Hey, favorite song, come on. Wilson. Okay, everybody, start along. 1, 2, 3. Mugalago Mugalago Tuja para na sora marungo Mugalago Mugalago Tuja para na sora marungo Ay chia Portigaba con na waslo Mugalago Mugalago Namis Nabudu pusok na mujhe satay ken namis Santo badabos to kapag soblo sa toidis Santo badabos to kapag soblo sa toidis Suzulago Suzulago Tuja para na sora marungo Suzulago Suzulago Tuja para na sora marungo Ay siya Complicaban por cora vuestro Lago, lago. Cinta pakai air cemaki push down kabar. Cinta pakai air cemaki push down kabar. Patlebe todos na makaso belum somsar. Patlebe todos na makaso belum somsar. Suzulango, suzulango. Are you going to start again? Come on. Next one in the house. Okay, everybody. Follow me. Mira, mira, oh mucha mira.
mira, mira. Oh, moja mira. Beutamos andele masca sukurara. Ada bora da mungeling kobara. Oi pale. Oh, moja mira. Coraggio nessunele questo così tu postulole Turun makatu hasilele Karena kali puja moga puja nasilele Ya coraggio nessunele questo così tu postulole Turun makatu hasilele Karena kali puja moga puja nasilele Mira, mira Oh, muja mira, mira, mira. Oh, muja mira. Me untamos sangre más la sukurara. Ana boda da bonde lengobara. Muy vale. Oh, muja mira. Me untamos sangre más la sukurara. Ana boda da bonde lengobara. Muy vale. Oh, muja mira. I love you. Oh, muja mira. I will wait for you. Oh, muja mira. Okay, great. All right. Line dance first. Sekarang nanti aku. Come on. Come on. आमच्या शेजाऱ्यांचा दिसलो त्या गावाचा दिसलो सगळ्या मोगाचे असतो मला घरचा असतो या या मोगा मोगा copando roga llena duca ya ya moga moga copando roga llena duca La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Listo. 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 Stasera c'è una bella cane visto da gaghera o che conto schermo di bella e condivido darà sigala così yeah yeah moga moga compagno moga c'è la città yeah yeah moga moga compagno moga c'è la città yeah yeah moga moga compagno moga c'è la città yeah yeah moga moga compagno moga c'è la città. Thank you, band rhythmists and all the dancers in the house for lighting up this evening. देवबरेकरून सुमेश सांगांगसर नाच केला घट्ट ताळी होती यापासून असली. थँक यू सो मच. मग जणू जेवणाचे जेवण झाला पाठी तुमच्या बसकेक येऊन आयती जाऊन तुमच्या लगे विनंती करता आणि केवळ 5 मिनिटांनी आमची होकलबाई परत एक पिढी या देशना बराबर या सुंदर वेदीचेर तुमच्या बेसावाक आणि बऱ्या मागण्याक हजर असतली. Moga nasce ore She don't
Photographers, please come to the dressing room. Ladies and gentlemen, we have a guest singer with us. His name is Rolwin, and he's here to serenade us for the next few minutes. Hearts burning like they were drawn fire, flames changing a love to desire. But babe, my heart is screaming to stay. Go, we got to go all the way. More of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I needed more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. And been together too long. Strange, oh, did your love get so strong? There's nothing to keep us apart. We
got to catch up to a high. I needed more of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I needed more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. I needed more of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I needed more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. Shiva dustro zokona Doria chuki modi yonchi sukona Ifanetlan kind sona Ifanetlan kind sona Doja shuja Shiva dustro zokona Gara garban la konak suvatna Gara kondu sanchi gorosna Om tuja soptani Cosa stortugia dorani Orcinai exuri Usamo giapori Su con galar Udo doriance Monopola wol ol molbace U con lanter patla lance Doshi sati noi ci don rauce Anjace Kadar canto e la nau tuje Bene tu sorgice Abrugivitace Sonto sace suri sonas nauce Warboria che kameka panche E caboșentami sadam ceuce Corcorul jivit su canzoce La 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 la. Okay, ladies and gentlemen, all right. I request all of you to kindly take your seats at the earliest. सगळ्यांनी येऊन तुमच्या जाग्यार तुमची बसकां स्वीकार करूंक उलो दिता. स्पेशली कुटुंबादारां, आवय बापय आनी कुटुंबाची लागशिल्ल्या कुटुंबाची देखून तुमच्या जाग्याक फाटी या हकालबाई फाटी येवचो वेळ जाला. Bridesmaids, please come to the stage. Best men, are you ready? Here we go, ladies and gentlemen. Time to welcome Ashrita Ministers in a different way. Angasar, Dyson asa, Dyson acha lagging el arta cha kaljan dek poda ikata tasa maka. Tem poda on sing karta. Zaidgi. Okay, here we go. गुणान तुझा सगळो वाडो तुका बोट झोकता
घरात गीते शेजरात गीते आमचे ते गरज कुशाल बघता गुणान तुझ्या गणान तुझ्या सगळो वाडो तुका बोट सोगता घरात गीते शेजरात गीते आमचे ते गरज कुशाल बघता ये नारी ये तू आमच्या घरी ये तुका फुलांचं पैता तुका साडयेन कैता नारी दोसली नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये तू आमच्या घरी ये तुका फुलांचं पैता तुका साडयेन कैता नारी दोसली नारी आमच्या घराक सरी. Ladies and gentlemen, put your hands together for Dason and Ashrita once again. Dediani and Dediani Vedi Kyumche. The best men and the bridesmaids come to the main stage. Sakra Vairia. Magazano Sumes, Chakaria Vovli, Yazoriak, Besavan Burung Hangasar Zumleo, Ekidi Bor Sumesa, Uberavapolia, Anakarava, Ekidi Posatomi, Ekidi Bosa. Karia Manigalcha Paile, Hangasarek agreement ready gala. आणि या एग्रीमेंटाक आमच्या डेसनान साईन करूंक आसा काय हे एग्रीमेंट तुमच्या मुखार हांव वाचून सांगता आळे हे हांवें बरयल्लें न्ही या देड्यांनी बरयल्लें जायते हांवें कालय वाचल्यार मागीर हांवें बरयल्लें म्हण सांगिनाकात. वेडिंग कॉन्ट्रॅक्ट आय Dyson D'Souza solemnly agree to always agree with Ashrita that she is always right. Take her on late night dates at least once a week. Cook for her most of the time. Satisfy Ashrita's random cravings. Buy Ashrita whatever she wants. I accept that I will always laugh at her jokes, however lame they are. I accept that 5 minutes may also mean 1 hour. I will hold her bag during shopping without complaining. I agree that do whatever you want is a trap. आणि एक गली चाललं लास्ट वन एक 4 भुरगीं करता म्हणून ओके मग नो हाचेर एक सिग्नेचर जाता आसा आमच्या हरेत बाबाची सकयल सिग्नेचर घालची पळया ताळयो दिया कॉन्ट्रॅक्ट साईन जाता येता सांगा सर जाऊन दी कॉंग्रॅच्युलेशन्स फॉर एग्रींग हे व्हडलें फ्रेम कर ना तुम्ही मागीर दवरा जायते की एक फोटो काडा पळया ताचे आमी मनाची उवळी आयच्या ह्या दिसा ह्या जोड्याक बरें मागोवंक हांगासर जमल्या आतां कार्यामणीची रीत चलतली देखून सगळ्यां एक बर उबे रावा पळया ऑल ऑफ यू कायंडली रायज लेडीज एंड जेंटलमॅन as a sign of love. Now Dyson will offer a beautiful karyamani and wear it across the neck of the bride. As we celebrate with this lovely couple, let's congratulate them. Let's put our hands together and wish the best for them. तालियों मोगाचनो गट्टू तालियों दिया भारतीय संस्कृती प्रकार फुलां जावन आसात गुर्तू मोगासो हांगासर एक ल्हानशें ट्विस्ट आसा जायत गे देडे दोगी तिशीन वसा देडयो दोगां येशीन या पळया रोल एक्सचेंज आनी मुखल्या 15 मिनटां देडयेनी सगळ्यांनी देड्यां बरी करूंक तांणी कशें करतात पळय अशें चलतात तशें चलोवंक आनी तुमी दोगांनी देडयां बरी करूंक जायते फॉर नेक्स्ट 15 मिनिट्स या परफेक्ट ओके आतां पयलें जेले दिया तांकां ओके Here we go, ladies and gentlemen. Let's celebrate love with Dyson and Ashrita.
आमचे देडे काही उण हे ना कशे सोबीत करून ताचे केस अशे पाटींग करून जलो मुखार घालो पळय सगळ्यांक गट्ट ताळयो दिया परत एक पाटी आतां बसा सगळां आतां वेळ आयला डेसन तूंय यशंत घे तूंय यशंत घे ह्या सिजनांत एक सुमार काजरां पळयली हांवें जेले गेल्या उपरांत व्हंकल न्हवऱ्यांक किस दिचे म्हणून आतां तुजूनी एमसीन सांगचें म्हळ्यार कशें ओके मुखार सरचें एकामेकाक किस अदल बदल करचो कमान रिटर्न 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 ओके ना काले गोताय आमी 2026 आसा तुमचे किस पुरो 1947 जाले दिया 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 Here we go. येदोन म्हणसर अकलबायेचे वोंट मात्र तांबडे आसले आतां डायसनाचे वोटी तांबडे जाले जावन दी मोग हांचे मदें सोडून दी आनी वाडोवन दी म्हणून आशयता मुखली वेलगडी जावन आसा कुटुंबाच्या संप्रदायाची ह्या वेदीचेर आमी चलयतल्या दयकन होकले आनी न्हवऱ्याच्या आवय बापायन मुखार येवंक तुमच्या लागीं विनंती करता पासोडी आयराची रीत हांगासर चलयतल्या दयकन मुखार येवचें पहिले मानेस डेविड डिसोजा आनी बेनी डिसोजा मुखार येतात Manesin Lawrence आणि Lizzie Siqueira Sovo surgarun Hantula lisuzi Manik nifasala Horata tavekushi Hokalani hore Keltit kurpolyari Tamso lailo pati Doria kurpolyari Ami utakshimo Bimbo nechamula Horata hatila Kalbi lichafula Sovo surgaruna Hantula lisuzi Manik nifasala Horata tavekushi मोगाचनो या दोन काळजां बराबर आज सिक्वेरा गेले आनी सजां गेले गुटाम सांगता आयला आनी असो संकेत जावन आतां ह्या वेदीचेर येया येणी असो मान चलतलो पहिले दोगी मानेस मुखार येतात आनी फुलांचो तुरो अदल बदल करतात आमच्या तळ्याच्या आवाजान Kiਤੇ zai Eka kutma mogashi bai Hello mogillo ragli ladai Sulgarantli dados kai Perfect. Kiਤੇ zai Manesinho. Eka kutma mogashi bai Hello mogillo ragli ladai Sulgarantli dados kai बडे मिया छोटे मिया बरे दिसतात आमच्यो येजमान्यो जावन दी देव बरें करून तुमच्या जाग्याक तुमी पाटी वेचे आतां हांगासर मांयची मुदी चलतली मानेसीन लेजी सिक्वेरा मुखार येतली आनी जावयाक मुदी शिंवतली हांवें काले सांगलें देड्यांक आनी देडयांक एक्सचेंज रोल आतां एक तुवालो काण घेवन देडयांनी मुखार येवचें हांगा
तू आलो काही मेळटा कांय ತೊಂದರೆ ना जायत स्कॅनर कोड आणि पुरा गे ओके ते तांच्या हातान दिया जायत गे ट्विस्ट पळया कशें आसलें स्कॅनर कोड एकल्याच्या हातान दिया ओके आं तू वालो दवर जायत गे ओके हांगासर पागुरमायांक कुटुंबाच्या पागुरमायांक मुखार येताना अवकाश आसा तुम्ही गूगल पे करतात जाल्यार स्कॅनर कोड आसा तुम्ही पैसे घालतात जाल्यार तुवालो आसा कुटुंबाच्या पागुरमायांनी सकडांनी उबे रावचें आकय मावशो मावळण तुम्ही सकडांनी बेसांव दिवंक आसा गोत्ता मग तुमकां कसर मेळ्ळ्या की पैसे काणयल्या मुखार या विगे येया आनी ह्या कार्यान तुमचो सांगात दिया मारे सिल्लेजी सिक्वेरा मुखार येवचें Mahia poeta येडा पावडाची मोदी बांगराची माही दिता म्हणटा येडा पावडाची मोदी बांगराची हांगाच रावा म्हणटा ती मोदी घालून हरता वसना कामिसा इश्ट जायत तुका हरता नश्ट जायत म्हाका इश्ट जायत तुका हरता नश्ट जायत म्हाका poeta येडा पावडाची मोदी बांगराची माही दिता म्हणटा येडा पावडाची मोदी बांगराची माही दिता म्हणटा ती मोदी घालून हरता वसना कामिसा इश्ट जायत तुका हरता नश्ट जायत म्हाका इश्ट जायत तुका हरता नश्ट जायत म्हाका पावडाची मोदी बांगराची माही दिता म्हणटा येडा पावडाची मोदी बांगराची माही दिता म्हणटा ती मोदी घालून हरता वसना कामिसा इश्ट जायत तुका हरता इश्ट जायत म्हाका इश्ट जायत तुका हरता इश्ट जायत म्हाका कशें आसलें ट्विस्ट आमच्या गेमांत देडयांच्या जाग्यार देडयांच्या हातांत तूं आलो तुका गूगल पेन कितले बिझनेस जालें आमच्यो पागुरमायो केदाळा नायटी घालचे सोडून घरा सोबीत स्कर्ट घालूंक स्टार्ट करतात त्या दाळा गूगल पे वर्क जातले जायत गे ओके लागीं रावा एका तस्वीरेक या पागुरमायांक सकडांक घट्ट ताळयो दिया पळया गुड बरें बिझनेस जाला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 जणांचे बेसांव आमच्या होरेताक आनी पयशे आमच्या देडयेक मेळ्ळ्यात ओके देखून तुम्ही सकडांनी तुमच्या जाग्याक पाठीवेचे आतां देडे मुखार या पळया रावा आळे आमी ना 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 हें चलना सकड पळय लाईव्ह आसा द वर्ल्ड इज जजिंग यू ओके हांगा सर या पळया दोगे हांगा या ओके मलदेडो आनी मलदेडो कोण विल्सन मो ओके मुखार या विल्सन आसा फ्लॉयड आसा स्वीटी आसा तुजें नांव चिन्नू न्ही तुजें ओरिजिनल नांव अनन्या हांकां 4 जाणांक घट्ट ताळयो दिया आयच्या कार्याची सोबाई तांणी जिखून धरल्या एक घडी रावा आतां तुवें म्हाका सांगिचें तुका हांतले 50% ताका दिवंक जाय की नाका नाका ओके तर आमी एक गेम करता इदर 100% ऑर 0 गुड ओके
ना तुम्ही नाका म्हणून जालें देखून आतां आमी गेम करता ओके ओके त्या तुवाल्याक एक सोबीत गांठ घाल टाईट अप टाई अ नॉट अळे घरा गेल्या उपरांत आसा पळय अंकिताक एक कशें एक समा गांठ घालची म्हणून शिकय जायते बारीक आसता ते ओके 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 पुरो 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 काडूंक जायचे मागीर तुमकां मेळ्ळ्यार काडूंक जायनातल्यार काले करतात ओके हेड शोल्डर्स नीज अँड टोज काल तांणी दोगांनी मात्र केळोंक तुमी तांकां एनकरेज करचे फाटल्यान रावन ओके पाटी राव अनन्य पाटी राव फ्लॉयड पाटी राव ओके हेड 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 म्हणटाना हेड आपणूंक शोल्डर म्हणटाना शोल्डर आपणूंक नीज म्हणटाना हांव मनी म्हणटाना कोण पयलें काडटा ते सकरताचे ओके हेड शोल्डर्स नीज टोज शोल्डर्स अळे कोण हांवें सांगिना अशें पयशे आपडटा तुमी डिस्क्वॉलिफाय आनी एकल्याक वता वांटो हेड शोल्डर हेड हेड नीज शोल्डर हेड शोल्डर नीज मनी देखून मगाच्यान बायबलान ती एक सांगणी आसा देवाचें देवाक दिया रायाचें रायाक दिया आनी देड्याचें देड्याक दिया कंग्रॅच्युलेशन्स देव बरें करूं आतां मगाच्यान हांगासर ह्या कार्याचो अक्रेसो आनी सेंटिमेंटाल वांटो आमी सोलोवन व्हरतले व्हंकलेक न्हवऱ्याच्या हाती वपसून दिवचो वांटो व्हंकलबाई हांगासर येवन तुज्या कुटुंबादारांक पळोवन राव न्हवऱ्याची कुटुंबादारां देखून सांगाता मेळ्ळा पहिले मोगाची मामी डॅडी आणि कुटुंबाची मालगडी मुखार सरतात आणि व्हंकलबायक बेसांवांनी भरतात आणि ताच्या नंतर आमी हांगासर ओपसून दिवची रीत चलयता वेगी वेगी मुखार येवचे आनी बेसांवांनी भरचे आमच्या व्हंकलबायक मोगाचनो वेळ येदळूच जाला कुटुंबादारांनी विग्गी विग्गी मुखार येवचे आनी बेसांव दिवचे चड वेळ हांगासर काडनाकात सकडांनी अळीतलीं जाणां आसात बेसांव दिवंक सकडांक अवकाश करून दिवंक आसा मागीर फॅमिली फोटोज काडूंक आसात लोक विश करूंक आयतो जाला देखून विग्गी विग्गी मुखार येया तुमची भोगणां आनी घेवन हांगासर येवन व्हंकलबायक बेसांव तुमी दिवचे जाता तितले विग्गी येवचे Baba,
पोंकेता पोळे आयच्या हाता दिसा फुडे बाबा पोंकेता पोळे वस्को बाय तुझ्या नवऱ्या बराबर तुझ्या नवऱ्या बराबर आमचो सोमेस्ता सो मोग बाय तुझ्या काळजांत दोबर आमचो सोमेस्ता सो मोग बाय तुझ्या काळजांत दोबर वस्को बाये तुझ्या भरताराच्या घरा तुझ्या भरताराच्या घरा सुखान रासकन राहू तुझ्या माय मावाच्या घरा सुखान रासकन राहू तुझ्या माय मावाच्या घरा रडा नाका बाय आणि सुजय नाका दोळे आणि सुजय नाका दोळे आता दिसा फुडे बाबा पोंकेता पोळे आयच्या हाता दिसा फुडे बाबा पोंकेता पोळे Oklecha avai bapai ni daikan mokari onche avai bapai ani bain manesin Lawrence ani lezesikvara
कुटुंबाला सकट सांगत आहे आपल्या लगे या ऑल ऑफ यू कम क्लोजर. मग दोन कुटुंबा हांगासर हजर आसात. सिकवेरा गेलाय विगी मुखार या वेळ जालो येदळूच सांगता या हकलबाई दायकन मम्मी डॅडी सांगता राव पळया खंडितरान सिकवेरा गेल्या कुटुंबांत भोगणा उमाळची बेजाराई उमाळची वाजबी जावन आसा. तुमच्या वोटांत फुल्ल एक सुबित्त फुल आज सुजान गेल्या वोटांत सडगीत फुल चाक आयतें जालां आसता. दोनूय कुटुंबाच्या समकार हांगासर वोपसून दिवची रीत आमी चलयतल्या आनी वोपसून दिवच्याक थोडी उतरां उलोवच्याक मुखार येता मनीस लान्स डिसोजा होकलेसो माम. आमच्या आशोक मस्त मोगान म्हणल्यार बरी आमी तेगा बाबयण्यो म्हज्या आवयक आमी कशें म्हळ्यार 5 जाणां भुरगीं आमचे भुरग्यां बरीत ताका मस्त आशोक मस्त मोगान आमी आमच्या सगळ्यांचो मोग दिवन ताका वाडयला. त्यात मोगान तुमी ताच्या वर्त्या मोगान तुमी तुमच्या घरांत ताणें कसलेच सूख या कसलेच ताजे तावन जाल्यार तुमी तें भोगसून मनान दवरनासतना तुमच्या दुये भशेन ताका पळोवन माया मोगान ताका तुमच्या सांगाता तुमच्या घरांत ताका वाडय जाय म्हणून तुमचे कडेन वतायन हांव उपकार मागतां. आनी त्यात वर्त्या मापान आमच्या मोगाच्या की तुमी वर्त्या मापान तुमच्या दुयेक आनी तुमचे दू आमचे दू तशेंच तुमचे दू ताका वर्त्या मोगान तुमी पळयतल्यात म्हणून आमी पद येता. देव बरें करूं. मनीस लान्स डिसोजा आनी हुकले नवरे गेल्या कुटुंबा तर्फेन मनीस तीन फेमिना मोरस मुखार येता आनी तुमकां बुजोवणीची उतरां उलयतली. मोगाच्या आश्रिताच्या वडिलांनो तशेंच कुटुंबादारांनो आश्रिताक आज भोव अर्थभरीत रितीन डिसोजा केल्या कुटुंबाक ओपसून दिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कशें एका वोडटात हांव आनी एका वोडटाक एक जड लायता आसतना ताका आदीक पोस गरजेचो. त्या दळा मात्र तें जड जिवाळ उरोंक शकता आनी फळादीक जावंक पावता. तशेंच आश्रिता आज आमच्या कुटुंबांत येता आसतना कितल्या वर्त्या मोगान तुमी ताका पळयलांगी वागयलांगी ताच्या की अदीक मापान आमी ताका सांबाळून व्हरतल्या. न्हय सूण जावन बगार मोगाची धू जावन आदारसून सुदारसून व्हरतल्या म्हूण हांगासर आसल्या मानेस्तीन डेविड डिसोजा मानेस्तीन बेनेडिक्टा डिसोजा तशेंच स डिसोजा केल्या कुटुंबाच्या तर्फेन तुमच्या दुवेक आमच्या कुटुंबाक मोगान स्वीकार करता ओपसून काण घेता. वेलकम आश्रिता टू द डिसोजा फॅमिली. देव बरें करूं. वेळ आयला दोन काळजांच्या मेलानाचो कुटुंबादारांनी सांगता मेळोन होकलेक ओपसून दिवच्याक विनंती करता. डेसन मुखार येवचें आनी तुज्या हकल बायक स्वीकार करचें आमच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर. परफेक्ट. मगाच्यानो आमी बसून आसली ओवळी ह्या कार्याक ह्या सुंदर कार्याक साक्ष जावंक हांगासर आयल्या आनी हकले नवऱ्याक बेसव आनी बरोवंक हांगासर जमल्या. एक वर्ष मैसा उबे रावया. आमचो उजवो हात ह्या जोड्या हातय उबान दरया. डेसन पुरो घराय अशें दवरताय की कशें. ओके आमचो उजवो हात ह्या जोड्या हातय उबान दरया. आमकां रसलो तोच सर्वेस्पर बाप ह्या जोड्याक काजारी जिवितान सांगाता हाडटना तांचे काजारी जिवीत सफळ जावच्याक ताच्या कृपे शिवर आनी नेटो तांणी जिवितांत आशिल्लें मोग भलायकी आनी संपत्ती तांची जावं आनी तांणी काजारी जिणेंत मुखार सरता आसतना काजारी जिविताची फळां जावन भुरगीं ताका देव तांकां भुरग्यांचे देणे फावो करून दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवा करगां जावन गावया लावदाते. Laudate Domino, omnisciente,
Omes populi coniam confirmatae super nos misericordia eius et veritas Domini manet in aeternum et veritas Domini manet in aeternum gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto sicut erat in principio et nunc et semper et in seculorum amen. मगाचं नाम कसं माहीत सांग एक कुटाम जाऊन हांगासर संभ्रमच्याक कारण जाल्ली आसा डेझन आणि आमची होकलबाई आश्रिता 3 cheers to the lovely couple on the stage. Hip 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 ओवळी जवान जाले मग तुम्ही एक पटी म्हणे हुर्रे जोरान म्हणा जायत गे here we go for the last time loud and clear hip hip thank you so much मगाचं नो हांगासर आशिल्ल्या नवऱ्या गेल्या कुटुंबाच्यांनी दयकन सक्कडांनी वेदिक येवचे उरल्या ओवळ्यांनी दयकन सक्कडांनी बसचे ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರು ದಯಮಾಡಿ ಆಸೀನರಾಗಬೇಕು ಇನ್ನು 5 ನಿಮಿಷಗಳ ಕಾಲ ಈ ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಕುಟುಂಬದ ಛಾಯಾಚಿತ್ರಣವು ನೆರವೇರಲಿದೆ ಅದಾದ ನಂತರ ವಧುವರರನ್ನು ಶುಭ ಹಾರೈಸುವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವು ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಲಿದೆ ಯಾರು ಈಗ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಬೇಡಿ ನಾನು ತಮಗೆ ಇನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟ ಮೇಲೆಯೇ ತಾವು ಎದ್ದು ನಿಂತು ವಧುವರರನ್ನು ಹರಸಲು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಹಂಗ ಸರ್ ಅವಲ್ಲಿ ಸಕ್ಕಡ ವೇದಿಕೆಯ ವಿಗ್ಗಿ ವಿಗ್ಗಿ ತುರ್ತಾನ್ तरनाटे दयकरनी एक सेट चेहरा हांगासर मुखार घाल आपल्या चेहरा आणणे एक लाईन रावा ओके मांडावळ अशी करता पहिले हांगासर एक लाईन चेरान दवरतले हांव देखून थोड्यांनी चेरार बसचे तुम्ही चेरार बसले कुठल्या म्हातारी जायनात देखून वेगळी वेगळी येवन बसा पळया Rhythms 5 minutes you have a break तुम्ही सगळं अशी नाही आपल्या अशी नाही हळ्या हांगा जागो आसा जाय तितलो जागो आसा सगळं अशी नाही आपल्या आणि किशी नाही तुम्ही थोडेसे गेले बसा जागो जाय तितलो आसा तिशी अशें हांगासर बसा थोडी येवन ओकले गेल्या कुटुंबाच्यांनी तयार रावचे हांचे फोटो जाल्ल्यानंतर तुमकां अवकाश करून दिता
सगळा कॅमेराक पळया. ओके 3, 2, 1 म्हणताना सगळ्यांनी थम्स अप करचे. ओके 3, 2, 1. थँक्यू सो मच. सगळ्यांनी वेदी सोडून दिवची. ओकले गेल्या कुटुंबाची सगळ्यां या पळया विकी या. ओकल नवऱ्याक आता विश करून कोण या नाका तर मागीर इवे तुम्ही लाईन कर ना. वेदी सोडून दिया ओकले गेल्या कुटुंबाच्या. ओकले गेल्या कुटुंबाची विकी विकी मुखार या पळया. थोडी पाटल्यान रवा, थोडी बसा, थोडी वेदीचेर रवा. इशिन्या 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 तुम्ही सगळं इशिन्या आपल्या अनेक कुशीन. लांब आसली स्टेजीचेर रवा. वयर वयर वसा वयर वसा. यंगस्टर्स देखन सकयल बसा. भुरगीं 15 वर्सां सकयली भुरगीं, 18 वर्सां सकयली सगळं हांगा या पळय सकयल या. नील डावन. तुम्ही पाटलांक दिसना. तुम्ही दिसान तुम्ही सकयल या सकयल या. यंगस्टर्स ऑफ द फॅमिली प्लीज कम डाऊन. यंगस्टर्स ऑफ द फॅमिली प्लीज कम डाऊन. सकयल या सकयल या. Perfect. Some of you that side. Okay. ओकले गेले कुठं आम्ही वडले असा. ओनली 2 minutes 2 मिनिटां विग्गी रावा. तुम्ही येनांत थंय रावल्यार काही इंडिया पाकिस्तान बॉर्डरावर जालें. थोडी इशिने या इशिने या. Okay, all right. Everybody look at the camera. ಸಕ್ಕಡ ಕ್ಯಾಮರಾ ಬಳೆ ಎಲ್ಲರೂ ಕ್ಯಾಮರಾ ನೋಡಿ. ಗೆಟ್ ಕ್ಲೋಸರ್ ಗೆಟ್ ಕ್ಲೋಸರ್. ಓಕೆ. ವಧುವರರನ್ನು ವಿಶ್ ಮಾಡಲು ಬರುವವರು ದಯಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ರೆಡಿ ನಿಲ್ಲಿ. कोणाक ओकल नवरे अंक मेळोंक आसा हांव आसल्या जाग्यार हांव एक लाईन करा. एकच लाईन मोदें जावन येनाकात तेणे जावन या. अळे व्हेरी सिंपल. हांगासर फोटोग्राफी आसना व्हिडिओग्राफी मात्र आसता. देखून 10 मिनटांनी सगळ्यांचे विशींग जावचे बरी. सगळ्यांनी आतुरायेन रावचे जायत घे. हांव सांगतना मुखार येवचे. ओके रेडी 3 3 2 1. परफेक्ट. आता सगळा तुमच्या जाग्याक वसा. जेवण जायनातली जेवणाक वसा. पहिले आमी वोवळ्यांक अवकाश करून दितले. हांव होकल नवऱ्यांक बरें मागोवंक. कुटुंबादारांक कोणी मुखार येनाकात. फॅमिली मेंबर्स प्लीज डू नॉट कम टू विश द ब्राइड एंड द ग्रूम नाव. फर्स्ट चान्स विल बी गिवन टू द गेस्ट. ओके ऑन दॅट नोट डान्स करतली सगळी थंय रिदम मेट्साच्या मुखार जाय तितलो जागो आसा. 5 सेंस जागो तांणी दिला. चेरां इल्ली सायडीक घाला आनी नाच प्रारंभ करा. अळे विश करूंक तुमकां सांगलें मोदें जावन येनाका. ते राखोवन आसात थोडी तांकां अवकाश करून दिया पयलें. ओके या कम ऑल ऑफ यू मीट एंड ग्रीट द कपल.
काळजांता मोग तुझा हांव करता सदां तुज्या मोगाक आशेता दीस रात स्वप्नां तुका देखता उडाचें तोंड तुका कळयता काळजांता मोग तुजो हांव करता सदां तुज्या मोगाक आशेता दीस रात स्वप्नां तुका देखता उडाचें तोंड तुका कळयता मोगा येणे तेणे वाट समकताना Kumantina maka barua tukana Tuka hamotin doro motin cintana Ita sano galai maka somsona Juliana Moga muja Juliana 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 Moga muja Juliana Juliana, moga muja Juliana. Margoa tonyeke, masakilan rando. Margoa tonyeke, masakilan rando. Tasere ke chatta sota, bangare goro bando. Tasere ke chatta sota, bangare goro bando. Takai ke paklu sota, borka kal tondo. Takai ke paklu sota, borka kal tondo. Soy nagare, ce lo bailando. Perché soy nagare, ce lo bailando. Ya ya maya yo, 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 ya ya maya yo. Yeah, go pahe much para pori. Tu go makahau, tu ka muka buari. Na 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 ri babales na kadista. Mogar borona sa munon gasto globasta. Ello kaku solai, makatu so bogsai. Kasi salarani muci sakatu sorai. Makaku solai, makatu so bogsai. Kasi salarani muci sakatu sorai. Yeah, ko pahe much para pori. Tu ko makaham to ka moka buari. Na na ri babales na kadista. Mogar borona sa munon gasto globasta. Ello kaku solai, makatu so bogsai. Kasi salarani muci sakatu sorai. Lo kaku solai, makatu so bogsai. Kasi salarani muci sakatu sorai. Voy, maga voy re. Soy, maga soy re. Voy, soy, agazana burge anti maire. Voy, maga voy re. Soy, maga soy re. Voy, ani soy, agazana burge anti maire. London mujhe odle bangla saad. Japan ananda sangada gello tu. Gello ma sangada mujhe sadre bodu. Ani koya pasan mein din se laita teri bodu. Voy, maga voy re. Soy, maga soy re. Voy, ani soy, agazana burge anti maire. San Antonio dongerar bagale abeitar. Ramlega bornesla rupeda ketar. Antonio dongerar bagale abeitar. Ramlega bornesla rupeda ketar. Ani ele olle kanaje. Ani ele olle kanaje. Ani ele olle kanaje. Ele olle kanaje. Ole anzangli sonati. Di pori conaci. Ole anzangli sonati. Di pori conaci. Adi ai si veure ane babu si veura. Di pori conaci. Adi ai si veure ane babu si veura. Di pori conaci. Nakua pori kazarage. Kazar valanci maramari. Nakua pori kazarage. Kazar valanci maramari. Ani maramari. Kazar valanci maramari. Ani maramari. Kazar valanci
Cesarão, então casará. Vai porque tiro saca e uno de guerra. Que na tori Cesarão, então casará. Sulle ci pacca papà, então te querá. E amigo que Cesarão, então casará. Vai porque tiro saca e uno de guerra. Que na tori Cesarão, então casará. Sulle ci pacca papà, então te querá. Papà corrolle sulle ascelle, trube da sangliazzo matele, pullazzo tanto abbiamo portato le soppele, amico vinna se va con giuttole, e matto papà corrolle sulle ascelle, trube da sangliazzo matele, pullazzo tanto abbiamo portato le soppele, amico vinna se va con giuttole, e amico chi se sarà, vado a casara, babbo che tiro saga, una di cara, cantatori se sarà, sarà a casara, sulle anci patta papà, vado a cara, di dentro le lì, tattara le lì, tattara di te di sta polongo, gente le lì, alli e lì, cantare e lì, e na udal panone, adere pudere balli, di dentro le lì, tattara le lì, tattara di te di sta polongo, gente le lì, alli e lì, cantare e lì, e na udal panone, adere pudere balli, suragani, suragani, surangani kamalu kenapa. Malu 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 surangani kamalu kenapa. Nanu tumma ಒಳ್ಳೆ ಅವನು ಕೋಳಿಗನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದು ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆ ಅವನಲ್ಲ ಮಾಡಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಮನೆ ಮಗಳು ಬಂದು ಸುಮ್ಮನೆ ಇರಲ್ಲ ಸುರಾಗಣಿ ಸುರಾಗಣಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಕೆನಪ ಮಾಲ ಮಾಲ ಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲು ಕೆನಪ ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಬಾಕವ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗರ ಸಾವ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಈ ಸಿಗರೆಟ್ ಮಾತ ಸೇರಬಾರದು ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಬಾಕವ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಪಟ್ಟಿಂಗರ ಸಾವ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಈ ಸಿಗರೆಟ್ ಮಾತ ಸೇರಬಾರದು ಮುಂಬೈ से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को कहो पियो दिन को आराम करो मैं मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को कहो पियो दिन को आराम करो मैं बा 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 उसके लिए मैंने विस्की मंगवाई मैंने विस्की मंगवाई उसके लिए मैंने विस्की मंगवाई उसके लिए मैंने विस्की मंगवाई क्या पीने वाला दोस्त कंट्री पीने वाला दोस्त को सलाम करो रात को कहो पियो दिन को आराम करो ए मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को कहो पियो दिन को आराम करो नव्या वर्षाच्या पाठी दिसा पळय मौडी दूर भेटलोय माका चालव बाय पळत तुका तुझे रस्त्यावर असला तुका वर्षाच्या पाठी दिसा पळय मौडी दूर भेटलोय माका चालव बाय पळत तुका तुझे रस्त्यावर असला तुका Come on, sing it! Dolly, mucha Dolly. Gala gondola. Hey, Dolly, mucha Dolly. Dolly, mujhe sulle tu hai Dolly. Dolly, mucha Dolly. Gala gondola, Dolly. Darling, open the door, darling, open the door. Why are you acting so? Darling, open the door, darling, open the door. Sing it. I will take you to Jeppo and show you my babu. Why are you angry so? I will take you to Jeppo
Paco. Ramuja mama, ani alza da tuca. Ramuja mama, ani alza da tuca. Diamadori chapila la kicker badinaka. Diamadori chapila la kicker badinaka. Der mama ailo, ani kani monariglo. Der mama ailo, ani kani monariglo. Diamadori chapila la kicker sagalo. Diamadori chapila la kicker sagalo. Ya ya maya yo, ya ya maya yo, ya ya maya yo, ya ya maya yo. Ya maya yo, ya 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 ya maya yo. मागीर तो कितें म्हणटा जाणाय Sing, yeah, baile. One more time. Take it away, boys. Nosivo mode cosle, che ad non si finto che nasle. Con la cattina cago sai, ma camo della usle. Come come una beve lo sai, a casa sa uno fasle. Ma che capite mandare? Yeah, baile yo. Solo magazine bailo. Sono magazzina stare tutto portalo da te. Io baile io. Sono magazzina bailo. Sono magazzina stare tutto portalo da te. One more time. Io baile io. Sono magazzina bailo. Sono magazzina stare tutto portalo da te. Io baile io. Sono magazzina bailo. Sono magazzina stare tutto portalo da te. Hey, jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, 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 jump. Balik pe jangan mes dar le au, masih hujan nasi dar le au, meri bebuba agar tu hadir le. Jump in the air, jump in the air, jump, jump, jump in the air, jump in the air, jump in the air, jump, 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 jump. Sinar tiaka sinar, sinar dilade sinar, sinar tiaka sinar. ये मेरा दीवाना क्या कहता है अब घबराना क्या डाल पे जब तुमने बदन इतनी सारा गरमाना क्या खुल के चुमो खुल के गाओ आओ ये खुल के गाओ sing it sing it sing it कौन मिले देखो It's the time to disco. Hey! It's the time to disco. It's the time to disco. Come and let go disco. It's the time to disco. To all the Superman in the house, this one's for you. आपको कहते सुपरमैन और कर लो हैंडीकैप तुम्हें AM to PM baby at your service now
सोनिए बस आज रात के लिए आजा हो जाने बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे रात होने ना दे सोने ना दे तेरा हीरो तेरा हीरो सुबह होने ना दे रात होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो तू मेरा हीरो all hard work put your hands up and sing lovely all cool boys come on make some noise sing it all hard work put your hands up and sing come on all cool boys come on make some noise and sing ladies and gentlemen last song for the evening oh Maria Pitache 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 Ule para me tomo melusi este comi para me tomo melusi este comi alla gana tenta de melusi just in the shy alla gana tenta de melusi just in the shy para bari payo para bari payo para bari payo bari payo la bari cave melusi no te ponasse la bari cave melusi no te ponasse come verrà per melusi no te potome come verrà per melusi no te potome oh Maria Pitache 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 oh sing with us Maria Pitache thank you so much ladies and gentlemen we are Band Rhythm Mates and we're signing off for the night y'all were amazing thank you for having us check this out निजेंच लिली सटना लिली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुजेंच लिली अल्ली इल्ली कंडरे लिली यांना उडल पडून दुन्नु आलन पुढे राबल्ली मुजेंच लिली जीव जो मोठो पडून बिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका जीव जो मोठो पडून बिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका करो मोग हावेंच केला पत्ते मका संसारातले सगळे सोबती धोरण तुका निजेंच लिली सटना लिली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुजेंच लिली अल्ली इल्ली कंडरे लिली यांना उडल पडून दुन्नु आलन पुढे राबल्ली मुजेंच लिली तुझ्या तू सोबीतली ना दिसाक तुझींच चिंतना
तुझ्या मोगाक हांव बोलोन रातीची न्हीद म्हाका येना धडधडता काळज मुजेलेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विणे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना धडधडता काळज मुजेलेना तुझे ते रूप सोयताना तुझे विणे संसार ना लीना ओ लीना ओ लीना एक बाय डान्स मारूया सगळा हसून नसताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशी कळीता आमच्या अंगणात माटून घालता येवच्या मियात तशें जाल्यार बोरें बाय अडकळ आसची ना तर काय गल्फासून उरो म्हाका सोदलो रे पप्पान म्हज्या बेबी सुपणां केळी खायनाका एक बाय डान्स मारूया सगळा हसून नाचताना आम्ही नाचूया ओढणा बाये हौशी कळीता एका दिसा एका सल्यान म्हाका दोळो मोडिलो रे तसोच तोंडार हांसूय हाडिल्लो हांवें कशी दाखोवंक ना हांवें ताका आपोवंक ना तसो म्हजी शेमटी तशें फाटल्यान आयिल्लो हाची रे कसली पिडा म्हाका जाता घडा घडा तोरी म्हज्या फाटाफाट येता कोणी ताचे धोकळे मोडा हाची रे कसली पिडा म्हाका जाता घडा घडा तोरी म्हज्या फाटाफाट येता कोणी ताचे धोकळे मोडा हांव एकलो न्हिदचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो न्हिदचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो न्हिदचो ना म्हजी बायल घराना हांव एकलो न्हिदचो ना बायल म्हजी घराना हुर्रे हुर्रे हांव एकलो न्हिदचो ना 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 रातचे रानांत आमच्या रोट्टात कोले दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात सोले रातचे रानांत आमच्या रोट्टात कोले दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात सोले सगळी रात न्हीद ना मात सान्नां वडे करून उकडो दवरला भात सगळी रात न्हीद ना मात सान्नां वडे करून उकडो दवरला भात हो मांडो गोंयचो कोरो नाचो कितलो गोरो उरबाडटारो वाजल्यारच पुरो हो मांडो गोंयचो कोरो नाचो कितलो गोरो उरबाडटारो वाजल्यारच पुरो म्हज्या मोगाचे हेंगीत हांव गायता सदां न्हीद उगड्यास काडून आदल्या नातालाचो दीस मोद्यानेचे आयकून मीस मोगान करून तुका विश घेतलो सोबी तुज्या बोल्यांचो तो किस तुजी चिंतना मोतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लविना म्हज्या तोंडार केदीन चुकलें ना तुजी चिंतना मोतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लविना म्हज्या तोंडार केदीन चुकलें ना
एक म्हाका घाल्लो बुडांत बुडांत कितें घडलें म्हणून विसर नाकात पोटांत आसलें सगळें म्हजें आयलें तोंडांत हाय म्हजें माय हांव बारीक टेम्पो होकाल म्हजी ती भरलो टेम्पो जीव तिचो मोटो ती उंट बोटाटो तिणें फुटलोन धरताना उमटून आयलो पोसकाटो हाय म्हजें माय हांव बारीक टेम्पो होकाल म्हजी ती भरलो टेम्पो जीव तिचो मोटो ती उंट बोटाटो तिणें फुटलोन धरताना उमटून आयलो पोसकाटो खंयच्या नशिबांगी मेळ्ळें मन म्हजें तुजेर भुल्लें काळीज तुवें सोडून व्हेल्लें नेणा खंयसर व्हरून दवरलें ग्रेटा ग्रेटा म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां चड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका म्हजेंच करूंक हांव आशेता ग्रेटा ग्रेटा ओ म्हज्या ग्रेटा तुका चिंतून हांव सदां चड पडटा मोगान तुज्या काळीज लासता तुका म्हजेंच करूंक हांव आशेता Okay, now I will lead and I want you all to continue. Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? I will take you to and show you my. Why are you angry so? I will take you to and show you. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? I will take you to and show you my. Why are you angry so? I will take you to and show you. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Darling, open the door, darling, open the door. Why are you angry so? Why are you angry so? Why are you angry so? We live in a world full of media. दोन तीन वर्सां जालीं म्हाका येवन खुशी खाजराची पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पुणी सूख म्हाका ना न्हीद सारकी पडाना स्वप्नांत जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोतीन रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसांचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसांचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे Rosalind, baby, you're my love. Show me those moves that you always dance off. You're so pretty like a flying white dove. You're my baby that I always dream of. एक दीस संजेच्या वेळारी घेऊन गेलो हांव रोजलिनाक मोटार कारारी भोवन सगळो घाव पाटी घरा वेताना मायन म्हाका चोयलें सत सांगलें
माफ मागले आणि चेडवाक दाखवले रुसलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेंच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपान नाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे रुसलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेंच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपान नाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे एक दीस पाद्री विगारी सांगतलो खोबारी पाय माय जाली म्हणून काजारी पडून मोगारी आता हांव कित्याक रागारी मोत करून बेजारी एकठांय जावन बेसांव घेवन करया कंतारी रुसलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेंच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपान नाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे रुसलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेंच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपान नाजे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे സിയ ഇതിന് മാധവന്റെ ഹെൽപ്പ് ചോദിക്കും उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची तुनसु तुनसु मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी झाला गो तुनसु मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी झाला गो कुशेची जोडी जाऊन मुली घालची
बेड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आमगेर हाडची घडी आयल्या बोट कुशेची जोडी जाऊन उली घालची बेड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आमगेर हाडची तुंस तुंस मोगा जीवा प्रास ऊस मोगा रास उमे गालार फुलयता वाडे वाडा किते सुजतन घेता मोरा पासून जिवीत भर सुखान पळयता तुंस मोगा जीवा प्रास ऊस मोगा रास उमे गालार फुलयता वाडे वाडा किते सुजतन घेता मोरा पासून जिवीत भर सुखान पळयता चेडूवातल्या आयतारा भेटले माटवात एका काजारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत पळोवन चले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance ma Bayamma, Bayamma Tunsu mujhe baila Bayamma Bayamma, Bayamma Put your hands up in the air and dance ma Bayamma, Bayamma Iya yenna baila Bayamma I'll be yours, will you be mine? What? किते करताय रे साइन तोळे मरताय मो कित्या कशे सरबेलाय यान उंतु वेलाइन वरबत आइन my love for you'll never decline So sweet Sari all right fine जोड़ी combine I can be your valentine तुझे गाल सोबीत हे काट सोबीत पळोवन चले रावतीत नीट पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा Put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुंसु मुझे बायला बायम्मा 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 Put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा yenna baila Bayamma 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 Put your hands up in the air and dance ma Bayamma Bayamma You're my lovely baila Bayamma Bayamma जाऊन कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हांबावून मोगान जायते बाये गोडता केन्नाय हांसता केन्नाय रडटा पूण ते तुवें हांवें सोज मोजे पडटा मोगा तूं मोजे सूख मोडता मोगा सोरूक गोपान आसतोस तूं लागून म्हाका बूक हांसो मोग केलेलो बरो धांवता कशें आतां सोडून दर्या लोटून वयता मोगाचे तारून पायण्यान दोन वयता म्हणून बेश्टे मोडले मोगसोच मोना पोया ते रागान फुल्ले तूं पावल लागता हे कोणायकूय पूण बोलले म्हाका फुटून फुटून काली
मोगा जाल्ले ते जावं म्हजो गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव म्हाका पळयलोलो फोर्सा मोग जालोलो गेल्या मार्चान आजून पोंग ना हांवें मोगाची गोडसां मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जाल्ले ते जाल्ले सगळे विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळे सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जाल्ले ते जाल्ले सगळे विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळे सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता तुका हांव पडला तुज्या मोगारी
म्हूण आमचे पयले भेटेन हांव बी अंतरतरलो उलोवंक जावना त्या घडयेक म्हज्या मेळ्ळो काळजाचो मोग जिवितान चुकलेले कुडीचे बागते हांव तुजो मोग करता तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पर्यां आज तुका भास दिता दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ह्या राती आमकां चड वेळ ना म्हज्या मोगाक अंत ना तुज्या बोटान सोबचे मोदयेन संवसाराक सांगता म्हज्या जिणयेक कारण तूंच तुजेरच विश्वास दा काळजाच्या मोबाळ उतरान हें हांव सांगता हांव तुजो मोग करता तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पर्यां आज तुका भास दिता दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ह्या राती दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ना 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 दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ह्या राती जर आमी एका चेडवा भुरग्याक जन्म दिता ताचे दोळे तुजे बरी जावं सोदताले